मिसाचे सुरवातेक गीत गावया. I-22 पेज 129. I-22. सर्वेस्पराचेर हांव विस्वास दवरतां. तुज्या माय मोगा खातीर हांव आनंदान मुरगोडटां. म्हजें दोळडीर तुवें पळयलें. ही कल्पना मनांत धरून तुमकां हांव सगल्यांक देव बरो दिसती म्हणटा आनी माय मोगाचो येवकार दितां. तुमची खासगी मागणी घेवन ह्या मिसान तुमी पूर्णपणे वांटो घेवच्याक हे मागणे आमी घेवया. मिसा आदीं सान फ्रांसीस शेवेराच्या रेलिकेचे दोबाचीक दाखोवणे आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमित्तान हे मागणे आतां बापाक उबारया. सर्वेस्परा देवा, आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाटयताय. भाग्योन फ्रांसीस शेवेराच्या पोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या खुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिस्युनारी उर्बेन शुभवर्तमानाचो तो दिरादीक परगोटणार जालो. ताच्या रेलिकेचे दोबाजीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जाताना पवित्र खुर्साच्या बोळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशिदीक मनान तुवें दिल्ले मिसांव सौभागलीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फुर्तेन संवसाराक बोरवांस दितली शुभ वर्तमानची उर्बेवंत परगोटणार आमकां कोर. आमेन. भक्तीन या आतां मिसान वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवाची उतरां एकदम म्हत्वाची. आमी ती दर वेळा आयकता पूण खूब पाटी ती आमी आमच्या काळजान रोमोंक दिवंक ना. तर ही उतरां आमी आयकोया. मोगाच्या भावां भयणीनो, आयज नोवेनाचो विशय आमकां नितीदारपण आनी बोगसण्याचें जिवीत आपणाक उलो करता. आयज आमी ह्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय जाताना देवा लागीं आमची काळजान मोग, शांती आनी मोयपासान बोर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, नीत आनी संदान आमी जाणो आमी सारकी जियेनात म्हणून. निती पोरमोणे, देवाच्या उतरां पोरमोणे आनी हाका लागून आमी दुसऱ्यांक बोगसणी दिवंक जाय. पूण खूब पाटी आमी दिना. आमी तांचेर आनिकूय रागाबरीत जाता आनी हे भाशेन देंवचार आमकां आपल्या ताब्यांत कोत्ता.
संदान आनी हिंग उरला तर मोग आनी हिंग आसा तर ह्या पातकांची दूख धरया देवाचें बोगसणें मागया हांव पातकी सोरपोदितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सुद्दां सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया सोरपोदितात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. मागुया देवा आमच्या मोगाळ बापा उतरां वडत्या संस्कारांनी संवसार तुवें नवो करता संवसार तूं नवो कोत्ताय तांचे वरवीं तुजे पवित्र सुबेक सैमा वडत्या देण्यांनी भर आनी ह्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार तिका निरंतरी फावो कर आमच्या सुम्यात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर आतां आमी शिंतिदान आयकुया. इजरायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पोर अशें म्हणटा आतां हांव नवो सोर आनी नवो संवसार रचतां आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना मनशाच्या मनान आनीक ताचो उगडास येवचो ना हांव रचूंक वेता ताचे खातीर संतोश बरीच जायात आनंदान भरूंक तुमचीं काळजां कित्याक ही म्हजी नवी रचना म्हणल्यार संतोशाचें जेरुजालें आनंदाची पोरचां जेरुजाल्याचेर हांव कुशालकायेन बोदतलों आनी म्हजे पोरचे खातीर हांव आनंदान मुरगोडटलों रुदनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक ताचे मोदें आयकूंक येवचो ना ताचे भितर थोडेच दीस जियेतलें भुरगें आनीक मेळचें ना दोर एकलो म्हातारो आपली पिराय बोच्या आदीं मोडचो ना 100 वर्सांचो मोडटल्यार मनशाक तरनो म्हणटल्यात आनी 100 वर्सां जायनासर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला अशें म्हूण समजूचें तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं दाकांचो मळो रोयतलीं आनी तांचीं फळां खातलीं देवाचें उतोरें देवाचें व्हड उपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं पोतून म्हणुया आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारलीं हांव तुका वाकाणटां सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मनांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय फोंडान देंवतल्या मदलें काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली आमचो जबाब
आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भोगतांनो ताका स्त्रोतांक गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग किना भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीत भोर तोगता आमचो जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कोर, म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुकान रोंड्यान काडटलो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा म्हजे देवा, तुका दिनवासतलो निते काडे आमचो जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवारली. शिव वर्तमानाक उबे रावया. तुमी जियेतल्यान जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात, आनी सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसतलो. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जोआ पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. एकदां सामारियेंत 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या गांव घरा मान मेळ्ळो ना अशी जेजूनूच गोवायकी दिल्ली. गालिल्यांतलो लोक परबेक गेल्लो. जेरुसल्यांत परबेच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सगळें ताणें देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना ताणें ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच तो आनीक एक पावट गालिल्याच्या काना गांवांत आयलो. हांगा ताणें उदकाचो सोरो केल्लो आनी कफार्नाउमांत एका राज अधिकाराचो पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुद्याक थावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मरणाचे तोंडीर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हणलें, खुणा आनी विस्मितान देखल्या शिवाय तुमी सोतमानच्याक नात. राजोधिकाऱ्यान ताका म्हणलें, सायबा, म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. जेजून ताका म्हणलें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतरार पातयेवन तो मनीस आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकर ताका मेळूंक गेले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण ताणें ताका सांगलें. देखून खंयच्या वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें ताका विचारलें. ताणें ताका सांगलें, काल दनपारच्या 1 वाजता ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्ख्या कुटुंबान जेजूचेर विस्वास ठेवलो. जुदेयांतलो गालिल्यांत परतून येतूच ही जेजूची केल्ली दुसरी खुणा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. तेन्ना वो बायलो जेजूचेर विस्वास दवरता. आनी आमी जाणो एक बापूय आपल्या पुताचो कितलो मोग करता पळय तो जाणो वो जोर एकदम वायट म्हणून. म्हजो पूत घडयेक मरतलो आनी तो जेजूशी आतां कित्याक ताणें आयकल्लें की ताणें विजमितां घुडितां केल्लीं म्हणून. आनी ह्या भावार्थान जेजूचेर सोत मानून तो खरेपणी बरें करता. हाका लागून ताचेशी येवन ताणें ही विनंती केली. पूण जेजू पळय कितें म्हणटा पळय तो, तुमकां कितें जाय, ही बायली खुणां विस्मितां तुमकां पळोवंक जाय. म्हणजे कितें, खरेपणी तुमचो भावार्थ आसा की फकत विस्मितां आनी चमत्कार पळोवंक वेतात.
आमचो लोकूय घोडेक हे भाशेन जंयसर विस्मितांक घोडितांक घोडटा थंयसरूच वेता. जेजू आमच्या काळजांत आसा. आमचो विस्वास ताचेर कित्याक म्हणून ना? आमचो तर भावार्थ आसत जाल्यार आमकां मागता तितलें तो दिता. ह्या भावार्थान बोरवाशान आमी जिवीत सारूंक जाय ना, पूण आमकां रोखडेंच बरी जावंक जाय आत्तांच्या आतांच अशें घडटा आमच्या जिवितांत. आमकां तर रांदूंक जाय जाल्यार आतांच जेवण जाता तयार, इतलें तरी आमकां मनांत ना. आमी जाणून जावंक जाय ताका वेळ लागता म्हणून, म्हणून आमकां कित्याक म्हणून फुरसत ना, आतांच्या आतांच जावंक जाय. हाका लागून आमी हांगसूच थंयसर वेता. तुमी जाणात कितें म्हणटा तें हांव, कित्याक म्हणून तशें करूंक जाय आमकां. आनी हे भाशेन केलें म्हणटच मागीर आनी आमकां बरें दिसता, आमकां वीट येता. आनी कितलीं जाणां हे भाशेन करतात. तरी पूण आमी देवाचें बोगसणें संदान मागूंक जाय. कित्याक ती नकळत कितें कोत्तात पळय ती, हें पातकांचें सैम आमी घेवन भोंवता. आनी पातकाक लागून जेजू मेलो, ताका लागून आमी ह्या सगळ्या पातक्यांक जेजूशी हाडूंक जाय आनी तांकां ताच्या स्वाधीन करून तो मागीर तांकां ही पळय पिडापीड तांचेर आयिल्ली आसा ती पयस कोत्तलो, तांकां बरी कोत्तलो. असल्या भावार्थान आमी एकामेका बरोबर रावया. जेन्ना तीं असल्या जोरांनी तोडफोडटात तेन्ना आमी जेजूशी तांकां हाडया, जेजू तांकां पेकोवणी दितलो. कितें करूंक जाय आमी? पयले सुवातेर आमी सगळ्यांनी जेजूच्या एकवटान रावंक जाय, जशे भाशेन जेजू रावतालो. रात जाता म्हणसर तो बापाय बरोबर आपलो वेळ सादतालो. हे भाशेन हांवें तुमकां सांगलां, फकत 5 मिनट न्हिदच्या आदीं कोंद घेयात. आनी प्रत्येक सुस्कार जो आमी घेता तो जावन आसा एक वो मोणी. तो सुस्कार घेतना पांयाची बोट आसा तिजोतान तकली मेरेन आमी जेजून बरयता. कित्याक सुस्कार जावन आसा जिवीत, आनी जेजून सांगलां हांव जिवीत म्हणून. ताका लागून प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता आमचे कुडींत, मनांत आनी आत्म्यांत, सगळे सुवातीचेर. हें आजून तुमी आयकोंक ना, आयकतात पूण तें आजून भितर वचोंक ना. भितर गेलें जाल्यार रोखडीच आमकां सुटका सोडवून जी ताणें तेन्ना घडून हाडलेली आसा ती आतां आमी अणभवतल्या. ह्या भावार्थान बोरवाशान आमी जिवंक जाय भयणीनो आनी भावनो. तर आमी भावार्थाची मनशां जावया. आनी हे भाशेन 5 मिनट लागतले आमकां हें सगळें काबार जाता म्हणसर. जेजू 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 जेजू. दुसरो सुस्कार जेजू जेजू. हे भाशेन दिता की आमच्या आपल्यापणांतली आमी भायर सरतल्या आनी जेजूचें जिवीत जें आमचें सगळें आसा ताका एकवटून आमी आमची आख्खी रातभर सादतल्या. आनी हे भाशेन आमची रात अशीच वगडायची ना आमी, पूण मागण्यांतल्यान सादतल्यान जशे भाशेन जेजून सारली आनी सगळ्या सांता भक्तांनी भाग्योन फ्रांसिसान हे भाशेन सारलें. आख्खी रातभर तो मागण्यांत आसतालो आनी आमी आसतल्या हे भाशेन न्हिदोंक गेलीं की ना मागण्यांत आमचें सगळें घडोवन येतलें. आनी आमी नवी रोसनां जातल्यान जेजू सगळें सकाळीं उठलीं पोत्तून हे भाशेन करात. कित्याक आतां आमी नवीं मनशां, आमचें जिवीत जेजू सगळें घडोवन येवंक जाय. कित्याक आमचें जिवीत आमचें न्हय, आमचें जिवीत जेजूचें. आमी खेरीत सांदे ताच्या कुडींतले, तें खेरीतपण आमचें सगळें घडोवन येवंक आमी असलो सहकार करूंक जाय. मागीर कितें जातलें? हाचो परिणाम कितें? दिसांत आमचें सगळें असलींच प्रसंगां येतलीं. दुसरीं तीं पातकाच्या जोरान आसात तांकां आमी भेटतल्या आनी तांकां आमी जेजूच्या ताब्यांत करतल्या. आनी आमचें सगळें तांचोय जोर येता, कित्याक आमी तांचे सारकीं जावंक लागता. ताणें एक गाय सवली आमी 2 चंवता. असलो जोर आमचें सगळें नाका. हें सगळें जेजूच्या ताब्यांत करया आनी आमकां तो पेकोवणी दितलोच. जशे भाशेन ताणें दिलें वच तूं जावलें बरो, त्याच वेळार आमी बरीं जातल्या. आनी जेजूचें जिवीत आमचें सगळें आसा तें आमी जियेतल्या, दुसऱ्यांक संदान करून तांकां जेजूच्या एकवटान दवरतल्या. आनी आमी जेजू सगळें आसा, आमी एक कूड ताची,
ते भाशेन आमचें जिवीत सारतलें. तर म्हज्या भयणीन आनी भावनो, जशे भाशेन बागेवन फ्रांसीस शेवेरान खूब लोकांक जेजू सवय तेन्ना आनी आतां पर्यंत तो ओडून घेता. कित्याक पळयात, आमी सगळीं जाणां ह्या 8व्या दिसान ताच्या भाग घेता. तर आमचे दोळे बंद करुया. ही कृपा तो आमकां मागून घेता जेजूच्या बरेपणांत आमचें जिवीत सारच्याक. आमचें पातकी सैम जें आसा, आमी जाणो निती प्रमाणे समृती प्रमाणे आमचें जिवीत सारिना. जें बरें करूंक जाय तें आमी वायट करता, चिंतता आनी त्या प्रमाणे आमी जियेता. हो सगळो पातकाचो जोर आमचे सवय आसा तो आमी जेजूच्या ताब्यांत करुया. सुस्कार भायर सोडटना जेजू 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 भितरल्या भितर सगळें भायर काडया, पिळून सगळो सुस्कार भायर सर पर्यंत जेजूच्या नांवान ते काडया. आनी दुसरो सुस्कार घेतना जेजून आमी बरोवन आयली की तो आमकां आपल्या एकपणान संदानांत दवरतलो आनी आमचें जिवीत जेजूचें जिवीत जें आसा त्या प्रमाणे आमी जिवंक लागतलें. आनी आमचें खेरीतपण जेजूचें जिवीत जें आमी जियेता तें आमी दुसऱ्यांक आमच्या जिवितांतल्यान आजेर कोत्तले. जेजू आर्गां दिनवास मोहिमा वाखणणी तुका. आतां सगळीं आमी उबी रावया. थोडी मागणी आतां आमी बापा मुखार मांडया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी पाद्रीनी देवाचो उजवाड आपल्या जिवितान भोगूंक आनी तोच उजवाड आपल्या जिविताचे देखीन आपल्या शेळयांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. आमचे आयकून घे बापा. सगळ्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी हेरा कारभाऱ्यांनी शांती खातीर वावरून झगडीं झुजां पयस सावन वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी वायट करतल्या आमच्या भावा भयण्यांक भायरायन जावं पूण तांचे सवय मनशाल जावन आमचे भोगसणे उद्देशी आमचो मोग तांकां फावो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आयकून घे बापा. आमी सोमेस्तांनी देवाची काकळूत अनुभवूंक दुसऱ्या सवय काकळूतवून जावंक आमी आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलूंक देवाक जाय तेच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आयकून घे बापा. आमची खाजगी मागणी आतां देवा बापा मुखार मांडया. सुर्गेचे बापा, ही जी मागणी मांडलेली आसा आनी आमच्या काळजांनी आसा ती तूं सगळीं वळखताय. तुवेंच हे आवडे आमच्या काळजान घातल्याय ते आमी तुका उबारता. ते सगळे आनी जें तूं आमकां दिवंक सोदताय तें आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. दाना टॉयरे वेळार गीत गावया. C43 पेज 46 C43. Aci, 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 aci,
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, मोचे आनी तुमचे मागणी बलिदान आनी देणी देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी आमच्या नाती पवित्र सुरवेस्पर मानून घेऊ. सुरवेस्परा आमच्या दोयेळ बापा, आमी तुका ओपून दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं. ताचे वरवीं पातकी सैमाच्यो आमच्यो आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बळ दी. आमकां नितळ करून नवी रचना कर आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमची ओतीर पावलां सांबाळ. या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. Voyoce आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकाली आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दितना ओगोणाचें तूं बळ मोडटाय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीन देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो बापा ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें रगत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोंप्यात. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता.
आनी वो जिविताचो उणो आनी सोडूनची काल तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले आनी देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजुळीत तुमकां मोल पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर भाग्योन फ्रांसीस शेवारा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. जेजू सवें आमी जियेता, जेजू आमच्या सवें जियेता. ह्या एकपणांत आतां आमची सगळी मागणी त्या सामानान धरून ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोन म्हणया. आमचे बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक मोक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाचें नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दितांक म्हणी आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं. जेजूक एकवटून आमी ताची शांती एकामेकाक दिवया. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सुरशिलो कडसूर म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. कोम्याच्या वेळार गीत गावया. D47 पेज 75. D47. Amka
Jesuच्या मोगा Jesu आमचे दादोस्पद अनुदानी वर्तेपण Soy primo vostra Toi Devaci rasa Soy primo Toi Devaci rasa Soy primo vostra Toi Devaci rasa Soy primo Toi Devaci rasa आमचे दोळे धांपया जेजू आमचे भितर आसा कुडींत मनांत आत्म्यांत ताचें आसप आमचें सगळें अदीक आनी अदीक आमकां पिकोवणी हाडूं कुडीची मनाची आत्म्याची आनी आमचे संबंद सगळे जेजू सगळें घडोवन येवं जो पातकाचो जोर आमचे सगळे आसा तो जेजू पेकयता तो अणभव आमी घेवया मागुया प्रितीच्या बापा या तुझ्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुज्या जिवान बोर आनी नवी कोर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासणाच्या सुखाक आमकां पावय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन उबीत रावत एकूच मिनट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमचे वांगडी आहात ते अलेक्झांडर आमचो भाव क्लिंटन आनी ताचे वांगडी वो तांचो पंगड गायनाचो तांकां देव बरें करूं म्हणटा दया आपलें सगळें काम कोत्ता सकाळींतन सांगे ताका देव बरें करूं म्हणटा आमचे वॉलंटियर्स जे आमकां सकाळींतन सांगे मदत करतात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा तुमकां आनी यारांक जी आमच्या ह्या मिसान वांटो घेतात तितल्यांकूय तुमी आमचे पासून मागतात आमी तुमचे पासून मागता खरेपणी आमी जेजूच्या एकवटान अदीक आनी अदीक वाडया आयज आनी फाल्यां मिसां हे भाशेन 6, 7, 8, 9, 15 सांजेचें 4:30 आनी 6 मीस इंग्लीश भाशेन फाल्यां निमाणो दीस 9:15 मीस व्हडलें मीस
ह्या मिसा उपरांत हांगसोत्तान वयर इगोर्ज रोजरी इगोर्ज आसा पळय थंयसर खुर्साची वाट आमी चलतले हांव थंयसर एक धाकटलें मीस आसतलें जांकां मीस मेळोंक ना तांकां आनी घरा वेताना पेज घेवन घरा वेची सर्वेस्पो तुमचे सगळें आसूं आनी सोर पोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा आमी बरोबर म्हणया भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव झरोन मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस कडेन मागचें आमकां मागलेलें मेळ्ळेलें आसा ताकाय आमी दिनवासया बरोबर आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखणटा आमेन
सुरवातीक आमी गीत घेवया I-22 पेज नंबर 129 पापिया तूं रे निर्भाग्या. सर्वेस्पराचेर हांव विस्वास दवरतां. तुज्या माय मोगा खातीर हांव आनंदान मुरगोडटां. म्हजें दोलदीत तुवें पळयलें. ही कल्पना मनांत धरून आमी ह्या मिसान भक्तीपणी वांटो घेवया. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता आनी जी ह्या मिसाची इंतेसां आसात ती मनांत धरून ताच्या आदीं हें सान फ्रांसीस शेवेराच्या रेलिकेचे दोबाचीक दाखोवणी आनी 2025 उत्सवीक वर्साचे तयारी निमित्तान हे मागणे आतां बापाक उबारुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या मोगाळ बापा, काळा काळी तूं मनशांक आपयताय, आकारताय आनी पाठयताय. बागेवन फ्रांसीस शेवेराच्या आपोवण्या आनी मिसां पासत आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या पुताच्या खुर्सार नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिस्युनारी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो रादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जातना पवित्र खुर्साच्या बोळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशदीक मनान तुवें दिल्लें मिसांव सौभागिलीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन संवसाराक बरवास दितली शुभ वर्तमानची उर्बेवंत परगटणार आमकां कोर. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज नोवेनाचो विशय आमकां नितीदारपण आनी भोगसण्याचें जिवीत आपणावंक उलो करता. आयज आमी ह्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय जातना देवा लागीं आमची काळजां, मोग, शांती आनी मोयपासान भर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमची पातकां मनांत हाडया. निती पासत आनी संदना पासत कशे भाशेन आमी जेल्या. जेन्ना आमची आमी देवाचे सुमूर्ती प्रमाणे जिवंक ना तेन्ना आमी दुसऱ्यांक भायर येता, तांचे चावता, तांकां देवाच्या संदनांत एकठांय करचें आसतना आमी तांकां पयसा येता. अशें आमी जिवीत सारलेलें आसा. आमकां पर्यंत जेन्ना आमी पातक केलें की ना आमकांच भोगसूंक जायना. तर हें सगळें मनांत हाडया. हें पातक आमी कबूल करया आनी देवाच्या ताब्यांत घालून ताची पेकोवणी भोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुदांचाक वार मारयेक सगळ्यां देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकली बागोवया आनी हो आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
मागुया. देवा, आमच्या मोगाळ बापा, उतरां वाडत्या संस्कारांनी संवसार तूं नवो कोत्ताय. तांचे वरवीं तुजे पवित्र सुबेक स्वयं वाडत्या देण्यांनी बोर आनी ह्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार तिका निरंतरी फावो कर. आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. देवाचें उतर आतां आमी शितिदान आयकुया. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर अशें म्हणटा, हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या कालाची आनीक याद आसची ना. मनशांच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर संतोश बरीत जायात. आनंदान भरून तुमची काळजां, कित्याक ही म्हजी नवी रचना म्हणल्यार संतोशाचें जेरुसालेम, आनंदाची पर्जा. जेरुसालेमाचेर हांव कुशलकायेन भरतलों आनी म्हजे परजे खातीर हांव आनंदान मुरगोडटलों. रुदनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक तांचे मदें आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतलें भुरगें आनीक मेलचें ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय भरचे आदीं मरचो ना. 100 वर्सांचो मोडटेल्या मनशाक तोरनो म्हणटले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला म्हूण समजुचें. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकांचो मोळो रोयतलीं आनी ताची फळां खातलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. जबाब. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडान देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग किना भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीतभर जगता. जबाब. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव. सर्वेस्परा, दुकान रोडण्यान काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नित्यकाली. जबाब. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. उद्गार. तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात आनी सर्वेस्पूर तुमचे सवें आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एकदां सामारियेतेन 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्या गांवांक घरां मान मेळो ना अशी जेजूनूच गोवायकी दिल्ली. गालिल्यांतलो लोक परबेक गेल्लो
जेरुसल्यांत पोरबेच्या सुमयार जेजून केल्लें तें सोगलें ताणें देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना ताणें ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटोच तो आनीक एक पावट गालिलियाच्या काना गांवांत आयलो. हांगा ताणें उदकाचो सोरो केल्लो आनी कफारनावांत एका रोज अधिकाराचो पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुदेयाक थावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मोरणाचे तोणीर पावलेल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हणलें, खुणां आनी विस्मितान देखल्या शिवाय तुमी सोतमांच्याक नात. राजोधिकारान ताका म्हणलें, सायबा, म्हजो भुरगो मोरच्या आदीं ये. जेजून ताका म्हणलें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतरार पातयेवन तो मनीस आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकर ताका मेळूंक गेले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण ताणें ताका सांगलें. देखून खंयच्याय वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें ताका विचारलें. ताणें ताका सांगलें, काल दोनपारचे 2 वाजता ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा म्हूण म्हणलेलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्या कुटुंबान जेजूचेर विस्वास ठेवलो. जुदेयांतलो गालिल्यांत परतून येतोच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. आमचो भावार्थ जेजूचेर कितलो आसा? ह्या परक्यान भायल्यान जो जेरुसलेमाचो पूत नासलोलो, इस्रायली पोरजेचो नासलोलो, ताणें जेजूचेर विस्वास दवरलो. खुणायन विस्मितानूय भावार्थ ताचो आसलोलो म्हणून तो जेजून सांगलां तें आयकून गेलो. हे भाशेन आमचो भावार्थ आसा. कितलें आमी जेजू कडेन मागलेलें आसा, पूण आमी तें पोत्तून मागता. मेळ्ळें म्हणून आमी समजून ताका दिनवासीत रावंक जाय म्हणून जेजून आमकां सांगलां. कितलीं जाणां हे भाशेन करतात आनी आमी सगळो मेळोंक ना म्हणून हीच मागणी आमची चालू आसा. भावार्थ ना तातूंत आमकां. जेजूक सांगलें की ना रोखडेंच त्याच वखदांत तो आमकां दिता म्हणून आयज हें सिद्ध जाल्लेलें आसा. असल्या भावार्थान आमी जिवया. आतां आनी एक तुमकां सांगूंक जाय. जेन्ना दुसरीं ही पुरी पातकाच्या जोरान आसतात तेन्ना आमी कसलो इलाज तांकां दिता? तांकां तशींच सोडटा. तांचे सुरशिल्ली आमी पयस वता. तांकां आमी कांयच करिना. आमी कितें करूंक जाय? तांकां जेजूशी हाडून जेजू तांचो हो पातकाचो जोर आसा तो काडून उडय म्हणून आमी मागणें करूंक जाय. आनी जेजू कितें करतलो? त्याच वखदार तांकां बरो करतलो. असल्या भावार्थान आमी जियोया आनी असल्यो मिलाग्री आमच्या जिवितान घडटल्यो. आतां आमी आमचे पातक सोडपाक कबूल ना. त्या पातकानूच रावंक सोदता. ह्या जोरान आमी तोडफोडटा. अरे आमकां तो जोर आयलो जाल्यार कितें करता आमी? आमी वेळ काडटा आनी सुशेग घेता, दुसरीं कामां सोडटा. हे भाशेन आमी मागण्यांत रावंक जाय न्हय. पातकाचो जोर जेन्ना आयलो तेन्ना आमी जेजू भाशेन रातची बापा बरोबर वेळ सारया आनी सकाळची ताचे सगळें आमी संबंद जोडलो की ना त्याच्या संबंदांत तो बापाक एकवटून आसा आनी तो आमकां हे परी सगळें बरेंपण फाव करतलो. हें आयकलां तुमी खूब पाटी. ही भाशेन तुमी पाळटात, जियेतात, वय कोत्तात. मातशें एक धाकटें मागणें तरी कोत्तात. थोडें मातशें सुबेज करात. हांवें तुमकां सदांच सांगलां, काल आमकां सारकें सांगलेलें आहा स्पश्टपणी,
जेजूच्या नांवांत आमी रावंक जाय म्हणून. तर हाका लागून हांव तुमकां सदांच सांगता, कोंत घेयात. प्रत्येक मोणी आसा पळय तो एक सुस्कार जावन आसा. सुस्कारांत तो आमचें सवें आसा. सुस्कारांत आमच्यान ताचें सवें रावंक जाता. सुस्कार घेतलो की ना, पांयाची बोट आसा तिचो तान तकले मेरेन सुस्कारान आमी बरोवन येता. आनी हे भाशेन तर आमी जियेत, हांव तुमकां गॅरंटी दितां तुमची सावथ भलायकी बरी जातली. आमी वयल्या वयरीच घेता आनी चिंतनानीच आसा. बरे भाशेन पूर्णपणे आमी जियोया न्हय. देवान आमकां कितें उणें केलेलें आसा. आमची पातकां पर्यंत ताणें केन्ना बक्षिल्लीं आसा. ते भाशेन आमी जियोंक जाय. असल्या बावळांतान आमी जियेनात. हें चिंतात मातशें. आनी हे भाशेन ताणें आमकां सोडवण जोडलेली आसा ती आमी त्या प्रमाणे जियोया भयणीनो आनी भावनो. पूण हे भाशेन रातीक सगल्या आमच्या त्या दिसा घडलेलें आसा बरें आनी वायट. आमी बरें आनी वायट केल्लें आसा आनी दुसऱ्यांनी आमकां बरें आनी वायट केल्लें आसा. हें सगलें भितर आमी दवरचें न्हय. हें सगलें आतांच काडून उडोवया. कित्याक आमी रातीक एके वतीन मोत्ता आनी सकाळीं पोत्तून पुनर्जीवन जाता. हे भाशेन प्रत्येक सुस्कारांत आमी मोत्ता आनी पुनर्जीवन जाता. हें केदें व्हडलें बाग आमकां देवान दिलेलें आसा. हे पुरी आमी जेजू सवें जियोया न्हय. पूण हें प्रॅक्टीस करूंक जाय आमी. रातची न्हिदच्या आदीं सुस्कार घेतना जेजून आमी बरोवन आयल्या. जेजू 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 जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडात. चिंतना भावना चाल जशे भाशेन एक आणयेंतलें सगळें उदकान येता आनी तें मातशें फिरोवन आमी भायर उडयता आनी ती नितोळ जावंक लागता 5 मिनटांनी. जेजूच्या नांवांत आमी नितोळ निर्मळ जातल्या. आनी जी आमी खेरीत सांदेताचे जियोंक जाय त्या प्रमाणे आमी त्या खेरीतपण जियेतल्या. तो आमकां घडोवन हाडटलो. रातची पळय आमची चाल भितरल्यान घडोवन आयिल्ली आसा ती आमच्यान काडूंक जायना. हें पातक आमचें सगळें रुजलेलें आसा. तें फकत जेजूनच काडूंक जाता. तो रातभर मागीर आमचें सगळें वावुरतलो. आमी न्हिदलेलीं आसा पूण तो आमचें सगळें वावरून सकाळीं आमकां तो नवी रचना करता. ह्या नवे रचनेंत आमी जेजूच्या एकवटान पोत्तून वेळ सारूंक जाय. आनी सारीत जाल्यार आख्खी रात आमची मागणी जाता. 24 वरांची 6, 7, 8 वरां तर आमी हे भाशेन मागण्यान चालली जाल्यार गॅरंटी दीसभर आमी प्रत्येक वेळार वो जोर आमचे सगळें उपरासता पातकाचो आनी दुसऱ्या मदें आसा तो आमी रोखडोच जेजूच्या ताब्यांत करून आमकां सुटका मेळोंकूच जाय, पेकोणी मेळोंकूच जाय. आनी मेळोंक ना जाल्यार आमी फुरसत घेवंक जाय. हें सगळो जेजू सवें धरून जें आमकां भोगूंक दिलेलें आसा तें आमचे पासत न्हय दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत आमी भोगूंक जाय. सगळ्या सांत भक्तांनी अशें केलेलें आसा. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान आपलें जिवीत आपल्या पासत न्हय देवा सवें दुसऱ्यां पासत तो जियेलोलो आसा. आमचे पासत आजून पर्यंत जियेता. ताका लागून इतल्या व्हड्या भोक्तीन आमी हांगसर येता. तर म्हज्या भयणीन आमचे हात अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता. ताका आमी हाजीर जावया. आनी सुस्कार भायर सोडटना भितरल्या भितर जेजूच्या नांवांत सगळें भायर काडया. हांगसर आमकां लॉज आसूंक फावना पूण आमी व्हडा भोक्तीन भावार्थान जेजू सवें आमचें जिवीत आसा ताका एकवटोन सगळें भायर काडया. आनी भायर काडलें की तो रोखडोच तें नितोळ निर्मळ जेजून आमकां ह्या संवसारांत पातकांतली सोडोवच्याक बापान ताका धाडला आनी हेंच तो बरे भाशेन कोत्ता. तर आमी तें बरे भाशेन करून घेवया. ताका सगळें आमचें भितरलें ओपून चड करून आमचें पातक जेजू सवें आमचें जिवीत आसा. तर आतां आमी थोडो वेळ उबी रावन मागणी देवा बापाक उबारया. उबी रावया. आमच्या पाप साहेबांक बेसवानी आनी पाद्रीनी देवाचो उजवाड आपल्या जिवितांत भोगूंक आनी तोच उजवाड आपल्या जिविताचे देखीन आपल्या शेळयांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. सगळ्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी येरा कारभाऱ्यांनी
शांती खातीर वावरूंक जोगडीं झुजां पयसावूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी वायट करतल्या आमच्या भाव भयणीक भायराना जावंक पूण तांचे सवें मनशाळ जावन आमच्या भोगसण्या उदेशीं आमचो मोग तांकां फावो दिवंक बापाचो आदार मागुया. आयकून घे बापा. आमी सोमेस्तांनी देवाची काकूट अणभवून दुसऱ्या सवें काकूतवंत जावंक आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलून देवाक जाय तेंच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आमची खासगी मागणी आतां देवा बाप्पा मुखार मांडया. सुर्गीच्या बापा, ही आमची थोडी मागणी आमी तुजे सुरशी उबारलेली आसा. आनीकूय जी आमच्या काळजांनी आसा ती तूं वळखताय, तूं जाणाय, तीच तुवें आमच्या सगळें उजरासलेली आसाय. तर आमी सगळी मागणी तुका उबारतना तूं आमकां खूब धेण्यानी बरोवंक सोदताय तें आमकां सगळें फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. ताना तोयरे वेळार आमी गीत घेवया. C43 पेज नंबर 46 वेदीचेर उंड्या सोवे. भावनो मोज्यानी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपो दितात देवा बापाक मानता तसली जावण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, आमी तुका ओपून दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं. ताचे वरवीं पातकी सैमाच्यो आमच्यो आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बळ दी. आमकां नितळ करून नवी रचना कर आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गान फुडें वचूंक आमची अतीर पावलां सांबाळ. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरपोदिदारान सशनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्थाय आमी तुका दिनवासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दितना उगुणाचें तूं बळ मोडटाय, आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशीं देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. For
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साश्णीक करोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडास हक करात. बावार्ताचो गोट पोरगोठुया तुझ्या गोसा आनी बोलोची मोपना वळवी, तुमी नाका सोडून सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले च्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन झुजे, बाग्योन दोरमदूत आनी सोर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्पोदेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, जेजून आमकां हें मागणें शिकयलां. जेजूच ते आमचे सवय म्हणटा, कित्याक जेजूक एकवटन आमी जियेता, तो आमकां एकवटन आसा. सगळीं आमची इंतेसां मागणी आमचे आनी हेरां पासत आसा तितली काळजान दवरया. ताचे पवित्र आत्म्यान भरोन आतां ताचे सवय म्हणया. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस. आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवेंच्या दोरमदूतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं जेजूक एकवटोन आमी ताची शांती एकामेकाक दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सुखली सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कातसूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुवें भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिलो कडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D47 पेज नंबर 75 जोय प्रिती मोग वस्ता. Zoe pretty
आमचे दोळे धांपया जेजू आमच्या काळजांत आसा. सगळे तरेचो पातकाचो जोर जो आमचे सोबे आसा तितलोय आमी ताचे स्वाधीन करया. आनी जेजू आमकां पेखोवणी हाडटलोच. आनी हे पुरी ताच्या पवित्रपणांत आमी भाग घेवया. मागुया. प्रितीचे बापा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुज्या जिवान बोर आनी नवी कोर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. उबीच रावन थोडी सुचना आयकात. आमची मांडावळ मिसाची तुमी जाणत 6, 7, 8, 9, 15 सकाळची 4:30 आनी 6 मीस इंग्लीश भाशेन. हे दोनूय दिसांक तेच भाशेन आमची मांडावळ आसतली मिसाची. पूण फाल्यां निमाणो दीस 9:15 मीस पोरबेचे मीस कशें आमी समरोमतेल्या. ताचे उपरांत खुर्साची वाट हांगसोत्तान रोजरी गोज्जेपुऱ्यान. सर्वेस्पोद तुमचे सोवे आसूं आनी सोरपोदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. बरोबर म्हणया, भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन त्या शाती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया. U31 पेज 245 संवसाराक जेजू दियात. San Francisco Xavier, tus facil pranzano Gesù, civitat mor
page 2, A4. आपयला म्हूण आमकां सगळीं उबी रावया. A4, page 2. आपयल्या म्हूण आमकां तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका देव कृपा दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सरस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो विशय आमकां नितीदारपण आनी बोगसण्यांचें जिवीत आपणावंक उलो कोत्ता. आयज आमी ह्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय जाताना देवा लागीं आमचीं काळजां मोग, शांती आनी मोयपासान भर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. तर हो विशय मनान धरून आमी आमच्या पातकांचो उगडास करून देवाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्पदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटां आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागवून सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्त्या जिविताक पावून. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा उतरा वरत्या संस्कारांनी संवसार तूं नवो कोत्ताय, ताचे वरवीं तुजे पवित्र सभेक संभावत्या देण्यांनी भर आनी ह्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार तिका निरंतर फावो कर. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. इजायस प्रवदाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोर अशें म्हणटा, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना, मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेतां ताचे खातीर संतोश बरी जायात. आनंदान बरोवन तुमचीं काळजां
कित्याक ही म्हजी नवी रचना म्हणल्यार संतोसाचें जेरुजालेम, आनंदाची पोरजा. जेरुजाल्याचेर हांव खुशालकायेन भरतलों आनी म्हजे पोरजे खातीर हांव आनंदान मुरगडटलों. रुदनाचो आनीक विलापाचो आवाज आनीक तांचे मदीं आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतले भुरगें आनीक मेळचें ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय भरच्या आदीं मरचो ना. 100 वर्सांचो मरतल्या मनशाक तोरनो म्हणटले, आनीक 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला म्हूण सजमुचें. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकांचो मळो रोयतलीं आनी ताचीं फळां खातलीं. देवाचें उतर हे. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं की आमी तुका वाकाणटाव सोरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली म्हणुया. आमी तुका वाकाणटा सोरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकाणटां सोरेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सोरेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय, कोणांत देंवतल्या मुदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब: आमी तुका वाकाणटा सोरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सोरेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताची बोलेपणां जिवीतभर तोखता. जबाब: आमी तुका वाकाणटा सोरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सोरेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सोरेस्परा. दुखांत रोडण्यांत काडटलो दीस. तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सोरेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निते खाली. जबाब: आमी तुका वाकाणटा सोरेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. उद्गार: तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात. आमी सोरेस्पर तुमचे सवें आसतलो. सोरेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सुवां प्रमाणे देवक्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां सामरियेंत 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिलेक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवगोरा मान मेळ्ळो ना अशी जेजूनच गोवायकी दिल्ली. गालिल्यांत लोक परबेक गेल्लो. जेरुजालेंत परबेच्या समयार जेजून केल्लें तें सगलें तांणी देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना तांणी ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच तो आनीक एक फावट गालिलेच्या काना गांवांत आयलो. हांगा ताणें उदकाचो सोरो केल्लो आनी कफेर्नाऊमांत एका राजअधिकाऱ्याचो पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुदियाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मोनाचे तोरणेर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हणलें, खुनां आनी विस्मितां देखल्या शिवाय तुमी सोतमानच्याक नात. राजअधिकाऱ्यान ताका म्हणलें, सायबा, म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. जेजून ताका म्हणलें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. दिवचे उतरार पातयेवन तो मनीस आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाको ताका मेळूंक गेले
आनी ताचो पूत जीव आसा म्हूण ताणें ताका सांगलें. देखून खंयच्या वेळार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें तांकां विचारलें. ताणें ताका सांगलें, काल दनपारच्या 1 वाजता ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जीव आसा अशें म्हणलोलें, त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक घुमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्या कुटुंबान जिवचेर विस्वास ठेवलो. जुदयांतलो गालिल्यांत परतून येतोच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणा. देव क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडेनो, सुरवातीच्या उतरान तुमी आयकला आजच्या नेळाचो विशय, कमिटमेंट टू जस्टीस अँड रिकन्सिलिएशन. म्हणटकूच एकचारा खातीर, एकोडा खातीर, न्याया खातीर आमी आमचें जिवीत भेटोवंक फावो. थोडो वेळ आमी ह्या विशयाचो नियाळ करुया. तुमकां दक्षिण आफ्रिकाचे इतिहासाची खबर आसतलीच. 100 वर्सां सुमार इंग्लीश सरकारान ह्या देशांत राजकारण केलें. आनी एक राजकारण करतना इंग्लीश सरकारान आफ्रिकन लोकांक खूब दूख कोस दिलें. तांणी तांकां लागीं धरून ना पयस दवरलें, खूब अंतर दवरलो आनी जिवीत सारतना खूब बेबबाद केलो. जशें रेल गाडयेन प्रवास करतना इंग्लीश लोक फर्स्ट क्लास थंय बसताले आनी बाकीचे लोक फाटल्यान, 3rd क्लास म्हणटा आमी. तशें बसीन प्रवास करतना तेंच घडटालें. आनी मनोरंजन करपाक, एंटरटेनमेंट वेगवेगळे जागे आसले. आफ्रिकन लोकांक एक जागो आनी तांकां दुसरो जागो. एके भाशेन खूब अन्याय ह्या सरकारान केल्ले. नेल्सन मांडेलान ताचो फुडारी लोकां खातीर खूब कश्ट घेतलें आनी तांचेच देशाक स्वतंत्र मेळून खूब पिडापीड केलें. इंग्लीश सरकारान ताका कैदीत दवरलो. पूण हें स्वतंत्र खातीर झगतना शेवटाक 1901 1901 वर्सा ताका स्वतंत्र मेळ्ळें. आनी ह्या मनशाक नेल्सन मंडेलाक ताका पयलो आफ्रिकन राष्ट्रपती हो ब्लॅक केलो. आनी हो उरली जातकच ताणें ब्रिटीश लोकांचेर राग धरूं ना, पूण तांकां बोगशिल्लें आनी सरकारान तांकांय बसयलें. एके भाशेन नेल्सन मंडेला ताचें उदाहरण आमी घेवया की ज्या लोकांक दुस्मानांनी एके भाशेन कोस्तावले, दुखवले, ताणें ताका बोगशिल्लें आनी तांचे मदें खूब एककोट आसलो. पयले वर्सा हांवें आयकलां, सवसत म्हणटा, हांव आयल्या संवसारांत नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार जोडूंक. कसो जाय तो नवो संवसार आनी नवो स्वर्ग? एकोडाचो, मोगाचो आनी भोगसणेचो. जेन्ना जेजू संवसारांत आयलो आनी 3 वर्सां ताणें पब्लीक मिनिस्ट्री केली, त्या वेळार जेजू मदें खूब अंतर आसलो, दुस्मानकाय आसली. जशें फुडाऱ्यांनी ह्या पातकांक पयस दवरल्यात, तुमी पातकी आमी पवित्र, आमच्या मदीं मिसळ जावं नाकात. तशेंच खोडकारांक, 2 वस्तुदारांक पयस दवरल्यात. जेजू आयलो म्हणलो, म्हाजो बापूय सगल्यांचो मीठ नासलो मोग कोत्ता. आनी हो मोग जेजून आपल्या उतरांनी आनी खोर्लेन दाखयलो. एक भाशेन जुद्यां मदें एकवट परतून हाडूंक प्रयत्न केले. आनी प्रयत्न कोत्तना त्या दुस्मानान ताका खुर्सान मारलो. पूण जेजून म्हणलें, सायबा ताका बोगोश, ते कोत्ता ते नकलो. सो देवचे मागणें आनी कोन्यो एके भाशेन एकचारा खातीर, एकोडा खातीर आनी न्याया खातीर जेजून केल्यो.
आजच्या संवसारान पळयल्यार खूब खूब दुस्मानकाय आसा. कित्याक जायत कारण असं वेगवेगळे कारण आसात. खूब खूब अन्याय आसा. कारण वेगळी आमच्या कुटुंब पळोवया, आमच्या संस्थेत पळोवया, समाजात पळोवया, खूब खूब अन्याय आनी दुस्मानकाय आसा. जशें जेजून आपलें जीव सगल्यांक भेटवलें आनी सगळ्यांक दान केलें. आमी तरी मागणी करुया आमच्या देशांत, आमच्या गांवांनी, संवसारांत न्याय मेळूंक, तशेंच एकोड्यान रावूंक आमी देवा लागीं मागुया. आतां उबी रावन आमची थोडी मागणी देवाच्या हातान घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी पाद्रींनी देवाचो उजवाड आपल्या जिवितांत भोगूंक आनी तोच उजवाड आपल्या जिविताचे देखीन आपल्या शेळयांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. सगल्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी हेरां कारबाऱ्यांनी शांती खातीर वावरूंक, जोगडीं झुजां पयसावूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सगल्यांनी वायट करतल्या आमच्या भावा भयणींक भायरायना जावंक पूण तांचे सोवे मनशाळ जावंक आमच्या बोगसोण्या उदेशीं आमचो मोग तांकां दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सोमेस्तांनी देवाची काकलूत अणभवून दुसऱ्या सोवें काकलूतवंत जावंक आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलून देवाक जाय तेंच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. थोडा वेळ शांत राहून आमचे सगळ्यांचे खास मागणी देवाच्या हातांत घालुया. मोगाळ बापा, आमची सगळी मागणी आयकून घे म्हूण आमी कालतीपणी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. C43, page 46, वेरीचेर उंड्या सोवे. C43. Sove
तुका विठोयता. म्हजे बाबन आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र सोवेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या दोळ्याळ बापा, आमी तुका ओपून दिता ते बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं. ताचे वरवीं पातकी स्वयंपाच्यो आमच्यो आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बोल दी. आमकां नितोल करून नवी रचना कर आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमची ओथीर पावलां सांबाळ. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोरेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बात्ता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोर पेद्रा सासणांचे देवा, सोर आनी सोरताय योगस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवीन करूंक आमची मनां, शुद्ध करूंक आमची काळजां, फावो कोता आमकां भुरग्यांक तुज्या. हो नवो काळ सोडोनेचो, आमच्यो वडामण्यो दमावून तुजी चाकरी करूंक निर्बोली काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सोदतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरन्नान तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापाच्या मोगान शिकोवताय तूं आमकां. देखून सगळे देवतां आनी भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरीन दिनवाशी काळजान आमी गायता. बापा कोरस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र जाणून ही देणी पवित्र करून मागता, जावं ती आमकां जुगस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक बशे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स केल्ली तुका नवेन दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळस नव्यान सासणी कोरोराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा तसो गोट परगोटुया. तुझ्या कुर्सवानी पुना जीवन पुना वरवी तुवे आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वोत्तर. बापा देवचे मोन्नांचो पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास कोत्ता आनी हो तोंडान कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी कुरागो सावताले आमा समेस्तांक पोत आत्म एकठांय करून म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्पर आख्खी चालोली तो पवित्र बेसो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सोल यादिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनोवच्यो बस मेल्ल्यान ते आमच्या बाबणीची काकलूत कर तांकां आसता गोटेन मेल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसोल मुखामोल पळोवंक फावो कर आमची दुआ करून मागता आंको मध्याची माये सांगाती तिचो पोती बागवेन जुसे बगून दोरदुतां सुमानोल्ल्या तर सगल्या भक्तां बरोबर सासण्या सुखांक आमकां वांटोवन दी तांय सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद वेदार बापा सोर वडवून आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकयल्लें प्रार्थना आमी एकठांय एकसरांनी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावन आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां ताळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी तुजें सुखां सैनीक बरेंशें अतरेकता तर आमकां तुज्या दा काकलोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकाटांतली वाटाय कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें दोरदांक मोडलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे ताका शांती दिवचू शिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजो चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सुम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटेले आमची ही देवाची शेली जेजू आमकां हे मास रगत खावंक पिवंक आपयता शेळ्याक आपयलें ते सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Page 75, D47, Zoe Preeti Mog Bosta. Soy
Soy priti mok vosta, toi dewachi rasa. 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 Sorectaya miseria, don manachia sona, sugriviva tambodi, shisuk mate asundi. Soy priti mok vosta, toi dewachi rasa. Soy priti mok vosta, toi dewachi rasa. Por solit moko tuje, Jésus va mi polonche, sorgar bokta sangauti, voi bobani tikani. Soy priti mok vosta, toi dewachi rasa. Soy priti mok vosta, toi dewachi rasa. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, या तुझ्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुझ्या जिवान बोर आनी नवीन कर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासण सुखाक आमकां पावय हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. थोडा वेळ बसात. देव बरें करूं म्हणटा फादर अपोलो कार्दोजांक आनी आमचे पासत मीस भेटयलां आनी देवाचें उतर पळगुटलां. त्या भायर हांव आमचे सगळे वांगडी आसात तितल्यांकूय देव बरें करूं म्हणटा. हांगसर सांकिस्तांवांक, कॉयराक, मिडियाक, वॉलंटियर्सांक हेर आमचे बरोबर वावतात. तुमकां आनी जीं कोण आमच्या मिसान आख्ख्या संवसाराक वांटो घेतात आनी देवस्पणी आपलें जिवीत जेजूच्या कोटान सादतात, तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमचे पासत मागतात, आमी तुमचे पासत मागता, सदांच तुमकां आमच्या मागण्यांनी दोत्ता. पिसाची मांडावळ ह्या दिसांनी तुमी आयकलेली आसा, तुमी जाणत ती देखोर जालेली आसा, पूण तुमकां फकत आठवण कोत्ता. 6, 7, 8, 9, 15 सांजेचें 4:30 आनी 6 मीस इंग्लीश भाशेन. फाल्यां निमाणो दीस, 9 दीस सोंपतात. ह्या नोवेनांक फेस्त ना, तर फाल्यां 9:15 मीस, परबेचें मीस कशें आमी दवरतले
आनी ताचे उपरांत हांगसोत्थान वयर रोजरी इगोर्जे पर्यंत आमी खुर्साची वाट घेतल्या तर ह्या मांडवळींत तुमी भाग घेतात वर्साच्या वर्सा तर तुमकां फाल्यां आमंत्रण दिता तातूंतय भाग घेवच्याक हेर तुमी सगळें जाणात तो तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सकाळची आमी 5 वरांचेर मागणी दवरता खूब जाणां त्या मागण्यांत वांटो घेतात हरशीं हांव तें 1.5 वर सकाळची मागणी दवरता तातूंत तो तुमी भाग घेशात तुमची खूब ओत्मीक प्रगती जावंकूच जाय जातलीच आनी जालेली आसा लोकांची तो तातूंत तुमच्यान केन्नाय खंयच्याय वेळार मागण्यांत त्या भाग घेवंक जाता यूट्यूबाचेर सेंट फ्रांसीस झेवियर ऑफिशियल हें नांव आसा यूट्यूबाचें पूण तेच परी एंड्रॉयड आनी आयफोन आनी आमची वेबसायट त्याच नांवाचेर आदारलेली आसा सेंट फ्रांसीस झेवियर ऑफिशियल तुमच्यान हिंचरूय हे सगळे आनी बाकीचे आमी हेर कोत्ता तितलेंय तुमी तातूंत भाग घेवंक जाता सांजेचे 3 काकलुचो त्योस खुर्साची वाट आनी तेर्स आसा तो तातूंत तुमच्यान भाग घेवंक जाता देव बरें करूं उबी रावन आशिर्वाद घेवया सुरेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुरपदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात देवाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचें व्हड उपकार आमी मागणे सगळे एकठांय म्हणुया भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा देवाच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांचो लासतालें देखून देवाचें नांव आनी सोडोनाची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता दुसरो एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विरोधीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा आमेन U31 page 245 U31 San Francisco Xavier tus occhi pranzalo Gesù ci vitan mana opran sansarako ditai Gesù San Francisco Xavier Gesù ti ungo
Page 2, A4. पयल्या म्हूण आमकां सगळीं उबी रावया. पयल्या म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ही पवित्र मिसाची भेटेतोन या. वयरून मारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीतारगा. वयरून मारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोतीतारगा. आमी जोडला तुज्यो सोबत मेला बियोन बोन मोगान आयला ह्या बेला. बाय कोणगी कोलकाताय आमची गोंया दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. बाय कोणगी कोलकाताय आमची गोंया दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपोट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज नोवेनाचो विशय आमकां नितीदारपण आनी बोगसण्याचें जिवीत आपणावंक उलो कोत्ता. आयज आमी ह्या देवाच्या मंदिरांत एकठांय जाताना देवा लागीं आमची काळजां मोगान शांतीन आनी मोयपासान बोर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. मोगाच्या भाव भयणो, आयची वाचपाय आमकां देवाच्या उतराक कान दिवंक आपयतात. देवाच्याच उतराचेर आमी उतर आयकून आमी आमचो बोवार्थ गोड करूंक देव आज आमकां आपयता. हीच कल्पना आमी मनांत दवरून हे आमी 8व्या दिसाक आसा म्हणटकीर कुरपेच्या नोवेनाच्या आमची सगळी मागणी आमी देवा मुखार उबारुया हे मिसाच्या बलिदानांत. म्हज्या भावान भयणो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सूर पदीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पश्चात भाग्यान सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पऱ्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदिता देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, काकलूत काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, काकलूत काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, काकलूत काकलूत कोर. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाल बापा, उतरां वर्त्या संस्कारांनी संवसार तूं नवो करताय. ताचे वरवीं तुजे पवित्र सभेक स्वयंभावर्त्या देण्यांनी बोर आनी ह्या जिविताचे गरजांनी तुजो आदार तिका निरंतरीन फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव जो जियेता आनी राजू चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या कालाची आनीक याद आसची ना. मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेतां ताचे खातीर संतोश बरीत जायात. आनोदान बरोम तुमचीं काळजां. कित्याक ही म्हजी नवी रचना, म्हणल्यार संतोशाचें जेरुजालें. आनंदाची पोरजां. जेरुजाल्याचेर हांव कुशालकायेन बरतलों आनी म्हजी पोरजे खातीर हांव आनोदान मुरगोडटलों. रुदनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक तुमचे मदें आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतलो. भुरगें आनीक मेलचें ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय भरचे आदीं मरचो ना. 100 वर्सांचो मरतल्या मनशाक तरनो म्हणटले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला म्हूण समजुचें. तीं घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकांचो मोलो रोयतलीं आनी ताचीं फळां खातलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें वडोपकार. हे देवाच्या आयकल्या उतराचेर आमचो जबाब जावं दी. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. आनीक पावट म्हणुया. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलाय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नारकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवतल्या मोदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली. जबाब. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भोगतानो ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग किन्ना भितर ना जाता, पूण ताचें बरेपण जिवीतभर तोखता. जबाब. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक. म्हजी काकलूत कर. म्हाका पावस सर्वेस्परा. दुखांत रोडण्यांत काडटलो दीस. तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. तुका दिनवासतलो नितेकाली. जबाब. आमी तुका वखणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. उबी रावया. तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात आनी सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां समारियांत 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवघरा मान मेळना अशी जेजूनच गोळाकी दिल्ली. गालिल्यांत लोक परबेक गेल्लो. जेरुजाल्यांत परबेच्या समयार जेजून केल्लें तें सगळें ताणें देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना तांणी ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच
तो आनीक एक पावट गालिलेच्या काना गांवांत आयलो. हांगा ताणें उदकाचो सोरो केल्लो आनी कफरनावांत एक राजअधिकाऱ्याचो पूत पिड्येंत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेळोवंक गेल्लो. मरणाचे तोंडीर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक या म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हणलें, कुणां आनी विजमितां देखल्या शिवाय तुमी सोतमानच्याक नात. राजअधिकाऱ्यान ताका म्हणलें, सायबा, म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतरा पाळो पातयेवन तो मनीस आपले वाटेक गेलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकर ताका मेळोवंक गेले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण ताणें ताका सांगलें. देखून खंयच्या वखदार तो ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें तांकां विचारलें. ताणें ताका सांगलें, काल दनपारच्या 1 वाजता ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्ख्या कुटुंबान जेजूचेर विस्वास ठेवलो. जुडियांतलो गालिल्यांत परतून येतूच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावान भयणो, एकदां एक भुरगो एक घरांत लासता त्या घरांत सांपडटा. तो वयले माडेर आसता आनी सकला सावन ताचो बापूय ताका उलो करता आनी म्हणटा, पुता तूं उंच उडकी मार, आपूण तुका दवरता. आनी तो पूत म्हणटा, डॅडी म्हाका दिसती पडना, कांयच दिसती पडना आनी म्हाका भिरांत दिसता. देखून पूण बाप कितें म्हणटा, डॅडी कितें म्हणटा, पुता हांव तुका पळयता, तूं उडकी मार आनी हांव तुका दवरतलो. तो भिरांतीन तसोच उडकी मारता आनी मागीर ताचो बाप ताका दवरता. मगाच्या भावान भयणो, आयचे वाचपान आयचे शुभ वर्तमान आमी असलीच गजाल आयकल्ली आसा. एक राज अधिकारी ताणें जेजूचें जायतें आयकल्लें आनी ताचो पूत जो बरो ना ताका बरो करूंक ताका आनी कांयच उपाय ना म्हणून तो फकत जेजू लागीं येता. तो जाणा जेजू गालिल्यांत पावला आनी तोच ताच्या पुताक बरो करतलो अशी ताका खात्री आसा. आनी तो जेजूचेरच भार धरून जेजू लागीं मागूंक येता. आनी आमी पळयता तो म्हणटा, सायबा म्हजो भुरगो मरचे आदीं ये. आनी जेजू ताका म्हणटा, तूं वच, तुजो भुरगो मरचो ना, तुजो पूत जिवो आसतलो. मगाच्या भावान भयणो, ह्या राज अधिकाऱ्यान ताचे लागीं कांयच प्रूफ ना ताचो भुरगो आसतलो की ना. तो फकत जेजूच्या ह्या उतराचेर वच, तुजो पूत जिवो आसा ह्याच उतरांचेर विस्वास धरून तो परतून वता. कांयच प्रूफ ना, पूण तरी आसतना देवाचेरच भार धरून, जेजूचेरच भार धरून तो आयज परतून वता. आनी मागीर आमी फुडाराक पळयलां ताचे चाकर येवन ताका सांगतात, वाटेर आसतनाच, एक दिसाची वाट आसतली ती घडये, दुसऱ्या दिसाक जेन्ना वाटेर आसतनाच ताचे चाकर येवन ताका सांगतात ताचो पूत बरो जाता म्हणून. मगाच्या भावान भयणो, आमकांय जेजून देवान आपल्या उतराचेर विस्वास धरूंक आपयल्लीं आसात. जायते फावटी आमच्या जिवितांत असल्यो परिस्थिती येतात, घडणुको घडटात, पिडा येता, रोग येता आनी आमी देवाचेर भार दवरता. पूण आमी केन्ना केन्ना देवाचें उतर आयकतात पूण आमच्या जिवितांत तो ह्या राजअधिकाऱ्या भशेन तो गोट भावार्थ ना. भावार्थ आसा खरो पूण तो गोट भावार्थ ना. आमी आमचे मनान दुबावूय आसता. मगाच्या भावान भयणो, कांयच प्रूफ नासतना, कांयच खुणा नासतना ह्या
राजअधिकाऱ्यान जेजूचेर भावार दवरलो, जेजूच्या उतराचेर भावार दवरलो तितलेंच. आनी ताच्या भावार्थाक लागून जेजून ताच्या पुताक बरो केलो. आनी आयज जेजू आमकां आपयता आमी एक भावार्थाची मनशां जावंक, आमी जेजूच्या उतराक कान दिवंक, जेजूच्या उतराचेरूच आमी नियाळ करूंक आनी ताचेर उतर आमच्या जिवितांत आपणावून आनी ताचेर भाव दवरूंक आमकां आपयल्लीं आसात. आमी आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक वाचतात, घोराब्यांत वाचतात आनी आमी वाचता आसतना तें देवाचें उतर म्हूण वाचतात वो वाचूंक जाय म्हूण वाचतात काय. होच प्रश्न आमी आमच्या मुखार मांडुया. देवान आमकां ताचें उतर दिल्लें आसा आनी हें उतर आमी आमच्या जिवितांत लावन घेवंक आमी गरजेचें आनी देवाचेरूच भार दवरूंक गरजेचो. जेन्ना आमी वायट परिस्थितीन पडटा तेन्ना देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया, देवाच्या उतराचेर आमी भार दवरुया आनी हेच भावार्थान मुखार वचूंक प्रयत्न करुया. तर आमी ह्या खुरपेच्या नव्यानांत आसात तेन्ना हीच कृपा देवा लागीं आमी मागुया की आमचो भावार्थ वाडोवंक, देवाच्या उतराचेरूच आमचें जिवीत चलोवन वचूंक, देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत सारूंक आनी देवाच्या उतरान आमचें जिवीत बदलून हाडूंक हीच बदलणी आमी देवा लागीं मागुया. आमी आमच्यो कांय गरजो देवा मुखार उबारुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्मांनी आनी पाद्रींनी देवाचो उसवाड आपल्या जिवितान भोगूंक आनी तोच उसवाड आपल्या जिविताचे देखीन आपल्या शेल्यांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. सगल्या देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी हेरा कारबारांनी शांती खातीर वावरूंक, जोगडीं झुजां पयसावूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमी सगल्यांनी वायट करतल्या आमच्या भावा भयणींक भायरायना जावन पूण तांचे सवें मनशाल जावन आमचे बोगसण्या उद्देशीं आमचो मोग तांकां फावो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमी सोमेस्तांनी देवाची काकलूत अणभवून दुसऱ्या सवें काकुतवोन जावं आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलून देवाक जाय तेंच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. थोडा वेळ उगी रावन आमच्यो काळजांतल्यो गरजो आमी देवा मुखार उबारुया.
सुर्गीच्या बापा, ह्यो मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यांत आनी जी मागणी आमच्या काळजांनी आसात ती आमी तुका भेटयता. ती तुका मानता तसलें जाल्यार ती शार्ती पाव म्हूण तुज्या लागीं मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवीन. आमेन. Page 46, C43, वेरीचेर उंड्या सवे. म्हज्या भावान भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुदेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, आमी तुका वंपून दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं. ताच्या वरवीं पातकी सैमाच्यो आमच्यो आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बळ दी. आमकां नितळ करून नवी रचना कर आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमची अथीर पावलां सांबाळ. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुदेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दणवून दितना अगुणाचें तूं बळ मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काळज. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मिलच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनच्या पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घट परगटुया. तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सर्वोन्नरा आमची सर्वान कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणान उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळजोलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटा गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें आपणे दिवं नाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अतिरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजो चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर.
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D47, page 75. Zoe Priti Mog Wasta, page 75. Zoe Priti Mog Wasta, Toi Zoe Priti Mog Wasta, Toi Victor Kenan Ikchitan, Amkan Jesus Chamokan, Jesus Amchindados Bon, Amnon Nani Vortepon, Zoe Priti Mog Wasta, Toi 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 Surrectaya Misalia, Don Monachia Sana, Sogri Vivactamodi, Cisum Monte Asundi, Zoe Priti Mog Wasta, Toi Zoe Priti Mog Wasta, Toi Chivia Deva Chibiran, Tatsomokam Chakalsan, Turkoria Monyan Kochi, Priti Yekta Mekachi, Zoe Priti Mog Wasta, Toi Zoe Priti Mog Wasta, Toi प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुज्या जिवान भर आनी नवी कर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. मातशें बसात.
देव बरें करूं म्हणटा फादर शॉन डिसिल्वांक ताणें हें मीस आनी शर्माव सांगला. तेच बरोबर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगल्या वांगड्यांक. अलेक्झांडर आमचो सांकिस्तांव सकाळीं थान वावुरता सांगे पर्यंत. तेच बरोबर फाबियोला 2 मिसांक वाजयता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. दया सकाळीं थान सांगे मिडियाचो वावर करता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वॉलंटियर्स सकाळीं थान सांगे वावुरतात, सगळीं मांडावळ पळयतात ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. यार आमचे बरोबर वावुरतात तितल्यांकूय देव बरें करूं. तुमकां आनी जी कोण ह्या आमच्या मिसान आख्खो दिसभर आख्ख्या संवसारांत वांटो घेतात तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां कित्याक तुमी व्हडा भक्तीन हांगसर येतात आनी जशे भशेन भगवान फ्रांसीस शावेर आमचे पासून मागता आनी आमकां मेळटा ताका लागून तुमी दिनवासूंकूय येतात. तर तुमचे सगळ्यांचे सुबा आशिर्वाद पडो. मिसाची मांडवळ तुमी जाणात. सकाळची 4 मिसां 6, 7, 8 आनी 9, 15 आनी सांजेची 4:30 आनी 6 वरांचेर. 6 वरांचे मीस इंग्लीश भाशेन. फाल्यां 9:15 मीस पोरबेचे मीस कशें आमी समारंभ कित्याक ह्या नोवेनाक फेस्त ना. जेन्ना साहेब एक आमच्या पाद्रीक मार्चेलो मास्त्रली 31 वर्सांचो आसलेलो तो नापोली म्हणटा पळय थंयसर असलेच इगोर्जेंत आमचे वावुरतालो. वयर तो हातोडी ताच्या हातांतली सुटली आनी ती ताचे तकलेर पडली. तो सारको निण्णवलो. थोडे दीस सोंपता म्हणसर तो मोत्ता म्हणून ताका सोंतेसांव लायलें 34 जानेवाराचे 1634 वर्सां. पूण ते रातीक साहेब ताका दिसती पडलो. ताणें ताका सांगलें तूं आतां मरचो न्हय, आतां तूं बरो जातलोय. दुसरें तूं मरतलोय पूण 2 वर्सां उपरांत जपानाक मारतीर जातलोय. तिसरें कुरपेचे नोयेन स्टार्ट कर. कोणें सांगलें? साहेबानूच ताका सांगलें हे कुरपेचे नोयेन तो स्टार्ट कर म्हणून. हो काळूच कुरपेचो कित्याक आमी प्राचीत काळांत सरल्या जेजून आमचे पासत केदें व्हडलें काम मोगाचें केलेलें आसा. आमकां सगळ्या जाणांक ताणें पातकांतली सुटका दिल्ली आसा. पूण आमी पळयात आजून आमचें पातक घेवन बसल्या. पातक आमकां भोगशिल्लें ताणें कुमसारान भोगशिल्लें आसा तेंच पातकां घेवन बसल्यात आमी आपलेपणान जियेता. हें सगळें पातक आमी सोडून दिवया. कुरपेचे नोयनां ताकाच लागून आसात. कुमसाराक वतात सगळें पातक तुमचें कबूल करात. देवाच्या ताब्यांत केलें तें ताणें सगळें भोगशिल्लें पोत्तून तेंच घेवन बसो नाकात. ह्यो आठवणी तुमी जेजूच्या नांवान भायर काडात. त्यो आठवणी भितर आसतात. ते भितरल्यान त्यो सगळी नितळ जावन ताच्या नांवान भायर काडात आनी तो सुस्कारांतल्यान आमचें सगळें येता बरेंपण दिता. ही कृपा आमी अणभवया आनी हे भाशेन आमी स्वतंत्र मनशां कशीं जिवया, ताच्या मोगान जिवया. तर फाल्यां हे 9:15 मीस पोरबेचें मीस आसतलें. ताचे उपरांत खुर्साची वाट हांगसोत्तान रोजरी इगोर्जे पर्यंत. थंयसर आमचो गोंयचो साहेब दोतोन शिकयतालो भुरग्यांक आनी दुसऱ्यांक. तर आमी थंयसर पर्यंत वेतले. हांव थंयसर एक धाकटें मीस आसतलें जांकां जाय पळय तांकां मेळोंक ना पळय तांकां घारां पेज घेवन आमी या आनी भाशेन ही कुरपेची नोयनां आमी समरुंबया. आनी सांगे फाल्यां 4:30 आनी 6 मीस आसतलें. उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर परिवार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें व्हड उपकार. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूचे मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणुची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार महिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना.
येद्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवसता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पाव म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. U31, page 245. San Francisco Xavier, tu sociu prazalo Jesu, civitat ona upraha, sosara conitai Jesu. San Francisco Xavier, Jesu Diunco Hallelujah, so salva
आमी काकलुचो तियोर्स आतां स्टार्ट करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. जेजू तूं मेलोय पूण मनशांच्या खातीर जिविताच्यो जोरी व्हांवल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकलुचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत देव काकलुती सगळ्या संवसाराक काकलुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रक्त आनी उदकां तुमी काकलुची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली आमी तुमचेर पातयेता. ओ रक्त आनी उदकां तुमी काकलुची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेता. ओ रक्त आनी उदकां तुमी काकलुची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली व्हांवली हांव तुमचेर पातयेता. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक क्षमा तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Doman Mure, Kurpecchim Mure, Service por Chatayansa, Ostramade Sudev Put Jesu. Bagion timre devache mai, ama papia katir vinoti kor, ata ani amcha munacha velar amen. Sotmantan Devak, Sorpodidar Bapak, Sorgani Pritimicha Rosnarak, आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्यातल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो, आंकवार मरे थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, ते मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलिल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदितारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवेनी मेल्ल्यांची मुन्सिपल करून येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुजी बोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणान जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सासणाचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या बोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या फारीकपणान जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोवदुकेस कोश्ट मरणा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या बोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनया सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर
जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनया सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाचे बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगाळा पुताची आनी आमच्या दोनया सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्ट मोन्ना खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोदेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोदेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोरपोदेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. देवा, तुजी काकलूत अगणीत आनी तुजे काकलूतचे थोवे मीत मेर नासलोले. दोळ्याळ नदर आमचेर घाल आनी तुजी काकलूत आमचे थायन सोडोय. जिविताच्या व्हड आडखळींनी आमी आशा सोडिना जावंक, पूण व्हडा विस्वासान तुजे भोव पवित्र खुशेक आमी राजी जावंक, तेच तुजे काकलुतीक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो तुज्या सांगाताक जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आजची कुर्साची वाट
आमी आदार आनी मोगान जिवंक नियाळटल्या बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. भोव मोगाल बापा तुजो पूत ह्या संवसारांत क्रुसाची वाट चलूंक तुजी येवजण जाली तोराज आनीक एकदां हे क्रुसाचे वाटेचो नियाळ करतना तातूंत आटापलेली आसा ती शिकोवन आमी सोंसमूक आनी आपणाव आमकां तुजो आदार दी त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. पयलें स्थान जेजूचेर मोर्नाचें फर्मोन मारतात पोन्निपाट आनी नमस्कार तुका कोत्ता सोम्या जेजू क्रिस्ताक कित्याक तुज्या भोव पवित्र क्रुसाची सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक मोपून दिलो ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक मोगळा जेजू आमचें जिवीत दुसऱ्यांक भेटूंक आमकां फावो ती वळख दी दुसऱ्यांक आमच्या जिविताचो आनी आमच्या वस्तूंचो वांटो दिवन आमी आमकांच एक सोबीत फूल कशें तुका आनी भाव भयणींक भेटोवंक आदार फावो कर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चेठाय सावश्रमदे सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवती तिबरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आनी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या काकलूत आमची कोर दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार कुरीस घालतात पोन्निपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ताक कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची दिसाच्या दिसा आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें मोगळा जेजू आमच्यो सुक्तायो आमची उणेपणां आमचे कुडीचे गाय आमच्या काळजाचें दूख हें सगळें एक खुरीस कसो आमच्या खांद्यार घेवन तुजे फाटल्यान येवंक आमकां तुजे भाशेन खुशी दी आमचे बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चेठाय आसा उस्त्र्यामध्ये सुदैवन सुदैवचो पूत जेजू भाग्यवती तिबरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनोदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आनी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. काकलूत आमची कोर सायबा काकलूत आमची कोर तिसरें स्थान जेजू पयले पावटी दोन पडटात पोन्निपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ताक कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार चाकर आपल्या दुनिया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां ताचो उगडास दवरात तांणी म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली मोगळा जेजू तुज्या वावरा पासत पाप साहेब बिस्प साहेब याज्ञीक मोटवाशी भाव भयणी आनी आमी भावार्थी संस्थांव तांकां
आनी आमकां सोंसणीकाय दी. आमच्या बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, चिराज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाल. Noman mire kurpen burle service pocha time sausra madet sudaim sudoitsu put Jesu. Bhagionti mire devache mai, ama papian katir vinoti kor, atani amcha manacha verar. Moima bapa kani puta kani putrotmyang. Adi ata ani sada sadakal. Amen. Kaklutam chikor saiba. Kaklutam chikor. Deva solo alpois kelam, adatori lagi sorta, pakavato saiteo zola, adatori potunieta. चौथें स्थान. जेजू आपले आवयक मेळटा. पोर्णिपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या भोव पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. तेन्ना मारयेन म्हटलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. मोगाडा जेजू, तुजे आवय भाशेन तुजो बाप आमकां निर्मिता, तातूंत आमी खालती जावंक आमकां फावो कर. आमच्या घरच्यांक कसलेंय वायट जाता तेन्ना आमचें काळीज दुखीन फापसोता. तर ह्या वेळार मारये भाशेन ही आसा हांव देवाची चाकून, ही उतरां काळजान थावन म्हणूंक आमकां भाग दी. आमच्या बापा सुर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाल. Noman mure kurpen burle service pocha time sausra madet sudaim sudoitsu put Jesu. Bhagionti mire devache mai, ama papian katir vinoti kor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा कनी पुता कनी पवित्रत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. आमेन. काकलूत आमची कोर साहेबा. काकलूत आमची कोर. पांचवें स्थान. जेजूक कुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पोर्णिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या भोव पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. म्हजें तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. मोगाळा जेजू, तुवें आमच्या पातकांचो खुरीस तुज्या खांद्यार वेलोय, तशेंच तुजो खुरीस व्हरूंक तुवें सिमावांक फावो केलें. येरांचो खुरीस व्हरूंक सिमावांक फावो केलें, तशें भाग म्हाका दी. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवाल. Noman mure kurpen burle service pocha time sausra madet sudaim sudoitsu put Jesu. Bhagionti mire devache mai, ama papian katir vinoti kor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा कनी पुता कनी पवित्रत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. सोवें स्थान. वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुसता. पोर्णिपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या भोव पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार.
आमी ताका देखलो, ताका सोबितायना, सुरोपायना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो, कोस्ट दोग बोगलोलो, जाचे मुखार मनीस आपले दोळे धांपता तसलो एकलो. मोगाळा जेजू, जायतीं मनशां म्हाका बरीं दिसतात आनी आवडटात तांचो सोंपेपणी हांव मोग करतां. तुका सोबिताय नासतना वेरोनिकान तुजो मोग केलो. तर रूप स्वरूप नासलेल्यान तशेंच आमकां आवडटा तसल्यांचोच मोग करूंक म्हाका आदार दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman mure kurpenburle service pocha tain sao shamodet sudaim sudayutsu put Jesu. Bagyan mure devakshemaye, ama papya katir vinuti kor, ata ani amsha manacha vailada. Muimma bapa kani puta kani puetrotmyang. Adi sada sadakala. Kaklutam chikor sumya. Kaklutam chikor. सातवें स्थान. जेजू दुसरे पावटी दोनीर पडटा. पोन्नीपाट आनी नमस्कार तुका कोत्ता सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. कोस्टा दोगदांनी ताका चिड्डावंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. पातकाचें फारीकपण दिवच्याक आपलें जिवीत तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायच्यांक पळोवन ताका फावो जातलें. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्ट दोगदां वरवीं म्हजो सेवक ताका पुनर्जीवन करतलो. मोगाळा जेजू, जितलो खुर्साच्या बारान तुका सकल आपटिलो तितलो तूं जैतिवन जालोय. देखून आमच्या प्रकाशनाच्या भारान आनी आमी चड चेपता तेन्ना आमचें जैत आनी सूख पळोवंक आमकां आदार दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman mure kurpenburle service pocha tain sao shamodet sudaim sudayutsu put Jesu. Bagyan mure devakshemaye, ama papya katir vinuti kor, ata ani amcha manacha velar. Muimma bapa kani puta kani puetrotmyang. Adi ata ani sada sadakala amen. Kaklutam chikor saiba. Kaklutam chikor. Saiti vosa patkang bola Atatori orkugeta Baboinache Patokela Atatori Mafin Makta. आठवें स्थान. जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवून दिता. पोन्नीपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ताक. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गाराज्यान भितर सरतचो ना पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गाराज्यांत भितर सरतलो. मोगाळा जेजू, फोटकिरीं दुखां तुका आवडनात. तुका खरी भक्ती जाय, तुका खरो मोग जाय. आमी तुजो आनी आमच्या भाव भयणीचो खऱ्यांनी आनी स्वतान मोग करूंक आमकां शिकय.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria Kurpen Burale Service Po Jatayan Sao Sramadat Sudain Sudoitsu Put Jesu Bhagavati Mire Devache Mai Ama Papia Katir Vinoti Kor Ata Ani Amcha Monacha Verar Amen Moima Bapa Kani Puta Kani Putrot Myang Adi Ata Ani Sada Sadakal Amen Kaklutam Chikor Saiba Kaklut Amchikor नवें स्थान जेजू तिसरे पावटी दोन नीर शेवटता पोनिपाट आनी नमस्कार तुका करता हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताक Kitakच्या पवित्र कृसावरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार क्रिस्ताचें बळ म्हजेताय वसच्याक म्हज्या असोक्तायाची वडवीक कुशीन करतलो म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हज्या असोक्तायांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगट्टां कित्याक असोक तेन्ना हांव शक्तिवंत मोगळा जेजू तुवें मनशांची असोक्ताय घेतली पूण असोक्तायेन तूं शक्तिवंत जालोय आमी आमच्याच बळाचेर आनी गुणांचेर पातयेना जावंक आनी आमचे असोक्तायेंतल्यान आमी वयर पावूंक शकता म्हूण सोत मानूंक आमकां आदार दी आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Noman Maria Kurpen Burale Service Po Jatayan Sao Sramadat Sudain Sudoitsu Put Jesu Bhagavati Mire Devache Mai Ama Papia Katir Vinoti Kor Ata Ani Amcha Monacha Verar Amen Moima Bapa Kani Puta Kani Putrot Myang Adi Ata Ani Sada Sadakal Amen Kaklutam Chikor Semya Kaklut Amchikor दावें स्थान जेजूक विंगलो करतात पोनिपाट आनी नमस्कार तुका करता हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताक कित्याक तुजें भोव पवित्र कृसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार आपली जीण सांबाळूंक सोदता तो मनीस ती होगडायतलो पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत होगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो मोगळा जेजू तूं विंगलो जालोय तूं खालती जालोय तरी आसतना तुजी जीण बरोवन वतली आमचे सगळे जिविताची भरती आसचे पासत आमी आमची जीण ओगडावंक म्हणगे आमचे कुडी आत्म्याचे गूण आनी आमची दान दौलत खाली करूंक आमकां फाव कर आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria Kurpen Burale Service Po Jatayan Sao Sramadat Sudain Sudoitsu Put Jesu Bhagavati Mire Devache Mai Ama Papia Katir Vinoti Kor Ata Ani Amcha Monacha Verar Amen Moima Bapa Kani Puta Kani Putrot Myang Adi Ata Ani Sada Sadakal Amen Kaklutam Chikor Somya Kaklut Amchikor Lan vår pato Ave Quiera Bogos Muna Ata Magda Padog Moshe Mito Regla Patkaduko Atan Dorta Ikraven stan
जेजू खुर्सार खिलायतात. पोनिपाट आनी नमस्कार तुका करता हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. मनशाचो पूत चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. मोगळा जेजू खुर्सार तूं आमचो चाकर कसो मेलोय, दुसऱ्यांक आदार दिवन दुसऱ्यांच्या गरजांनी पावन दुसऱ्यां खातीर सोंसून तूं मेलोय. तुजे भाशेन मनशाची सेवा करूंक आमी मरूंक तूं आमकां फावो कर. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpecchim service por Chatain's house, Ramadat Sudavin Sudoitsu Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moimam Bapak आणि Putak आणि Puetrotmiank. आदी आतां आनी सदा काळ आमेन. Kaklut amchi kor somya. काकलूत आमची खोर. बारावें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोनिपाट आनी नमस्कार तुका करता हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुजे पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. थोडी घडयो दिमयेर आमी सारया. उबी रावया. हांव बरो गवळी मेंढरा पासत आपलो जीव दिता. मोगळा जेजू बरे गोवळ्या भाशेन मजुरी नासतना संकश्टांत आसलेल्या शेळयांक तुवें राखल्योय, तर आमी मजुरेची आस नासतना आमच्या भावा भयणीक राखूंक आमकां एक उदार काळीज दी. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpecchim service por Chatain's house, Ramadat Sudoitsu Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moimam Bapak आणि Putak आणि Puetrotmiank. आदी आतां आनी सदा काळ आमेन. Kaklut amchi kor somya. काकलूत आमची खोर. तेरावें स्थान जेजू खुर्सा वयलो देवयतात आनी ताच्या मायेच्या गोपान घालतात. पोनिपाट आनी नमस्कार तुका करता हांव सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. कोणे जोर आपल्या इश्टां पासत जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. मोगळा जेजू तूं म्हजो भाव, तूं म्हजो इश्ट. तुजे भाशेन जीव दिवन दुसऱ्यांची भयण आनी इश्टीन वो दुसऱ्यांचो भाव आनी इश्ट जावंक तूं आमकां आपयताय. तर दुसऱ्यांचो भाव आनी इश्ट वो भयण आनी इश्टीन हांव जावंक म्हजे वागणुकीची आकारणी कर. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच्या ठाय सावस्यामध्ये सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती तिमरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आनी आतां आनी सदां काल आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. चौदावें स्थान. जेजूक फोंडांत निकिपितात. पोनिपाट आनी नमस्कार तुका करता सोम्या जेजू क्रिस्ताक, कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयले म्हूण सगळो संवसार. हांव तुमकां सोत सांगता, गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. मोगाळा जेजू, तूं जिवो आसतना भोव थोड्यांनी तुका मान दिलो, पूण तूं मरतोच काकलुतीचे कृत मनशांनी तुका वाखाणलो. आमच्या बऱ्या कोन्यांक आनी आमच्या बऱ्या जिविताक तुजे मुखार फळ चुकोन आसतना मेळटाच म्हूण आमी सोत मांदूंक आमचें जिवीत बरें पासत करचूंक आमकां बळ दी. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बरले सर्वेस पोच्या ठाय साव उसण्यामध्ये सुदैवीन सुदैवचो पूत जेजू. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. मोगाल बापा, तुज्या पुतान शेवट पर्यान मोगान क्रुसाची वाट तांकली. ताचीच देख घेवन आमच्या दिसा दिसाचे कुरीस एक मोगाची खुणा म्हूण वळखून आमचे कुरीस सोसून दुसऱ्यांक मोग दिवंक आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बापसाहेबाच्या संकल्प पासत आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोच्या ठाय सावस्यामध्ये सुदैन सुदैचो पूत जेजू. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. पायच्या घोरा पोटून येता आनी सोडून ते वेचोना, आजू तुजी काकलूत जाता आनी पातो हांव कोरसोना. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन.
there and come afterwards. Go there, then down. Sit down. Sit down. There's a बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सतमानतान देवाक सोरपोदिदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूस सोंसले ताका खुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलिनांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग अदीक खोलायेन आमची जेजू सवे सारच्याक सायबीण माई कडेन मागया त्याच बरोबर बागेवन फ्रांसीस शेवेर कडेन बागेवन एनासा कडेन बागेवन जुजेवाजा कडेन आनी हेरां सांत भक्तां कडेन. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रेस आमकां दी आनी आमी आमची इतलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpen Maria Service Po Jatayan Saustria Madat Sudayim Sudayim Put Jesu Bhagavati Maria Devachi Mai Ama Papyata Gatikor Atani Amsha Manasha Verar. Noman Maria Kurpen Maria Service Po Jatayan Saustria Madat Sudayim Sudayim Put Jesu Bhagavati Maria Devachi Mai Ama Papyata Gatikor Atani Amsha Manasha Verar. Amen. Noman Maria Kurpen Maria Service Po Jatayan Saustria Madat Sudayim Sudayim Put Jesu Bhagavati Maria Devachi Mai Ama Papya Katir Vinoti Kor Atani Amsha Verar. Moima Bapak आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदि आता आणि सदा सदाकाळ. आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28 ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रेस आमकां दी आनी आमी आमची इतलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां. Noman Maria Kurpen Maria Service Po Jatayan Saustria Madat Sudayim Sudayim Put Jesu Bhagavati Maria Devachi Mai Ama Papya Katir Vinoti Kor
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Noman Maria Kurpen Berle Service Pochatai Saustra Madat Sudain Sudot Put Jesu. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moimma Bapa Kani Puta Kani Putrot Myang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moje Mogache Jesu. Bugosam Kam Chipatka. Nivaram Kam Konantli Ujantli. Wasorga Sugliot Myang. Bukun Surgur Solyang. दुसरो संतसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणेन म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुझे तायसा उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन.
नमान मेरे कुरपेन बोलले सर्वे स्पोत शेतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजे भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर कोर आता आमच्या नमान मेरे कुरपेन बोलले सर्वे स्पोत शेतायसा उस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूजे भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर कोर आता आमच्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नोगरांत दुर्बळपणांत जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळीत स्वात नासली देखून तिणेन ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेन दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे रायज आमकां तुजे गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकिल्ल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. नमान मरे कुपेन बोलले सरस पोर जेताय आहा उसऱ्या मोदें तूं सदोय आनी सदोय जो पूज जेजू. भगत मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन. पुत्र आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सर्वदा आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सोगा सगळ्या आत्म्यांक बकून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती पोरमणे तांची शुद्धी करपाचे दीस जाले तेन्ना ताका देव मंदिरांत भेटयलो. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोललेले सर्वेस पोत जेटाय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या वरार आमेन.
नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोत तुझे टाय आसा ओस्तुरामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व सगळ्या आत्म्यांक बोखून चड करून आसलेल्यांक. पांचवो संतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. लूक 22:40 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदीं बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजें ताय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुत्र येसू भगवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुत्र येसू भगवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुत्र येसू भाग्यवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुत्र येसू भगवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पुत्र येसू भगवंती मरे देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनशा वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निबार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर्सकाळ सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक नोमान राणये काकुळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोळ्यांच्या रातनी तुजी काकुळचे नदर घाल तू कोनवाळी आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवन देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बासायला ते आमकां फावो जावच्या मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मोरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तेर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटपलेले आसा ताची देख घेवची आनी बासायलेले आसा ते आमकां मेळो शिकोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्वराक वाखणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक साकुन्नीचे ताणें दिश्ट घाली होय आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सर्व बलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोद धुतल्यांक दुस्पटा येता पदवेतरांक तो सतरां वयली शेवटिता इनोळख्यांक कोंच उबारता क्रेस्तांक रिकाम्या तांणी परत धाडटा आब्रामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक पामाये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान पामाये यो माये घे आमकां तुज्या गोपान. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. मिसाचे तयारेक हे मागणे आतां आमी घेवया. हें तयार केल्लें आसा आख्खे दियोसिसीन भाग्यवन फ्रांसिसा सावेराची उक्तावणी आसा आनी फुडल्या वर्सा जुबली वर्स आसा ताका लागून आमी हे मागणे घेवया. सर्वेस्परा देवा आमचे मोगाळ बापा काळा काळी तूं मनशांक आपयताय आकारताय आनी पाठयताय. भाग्यवन फ्रांसिस्क शावेराच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत
आमी तुका दिनवासताव. तुज्या पुताच्या खुर्साचेर नदर थिरावन ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून मिशनरी उर्बेन शुभ वर्तमानाचो तो दिरादीक परगटणार जालो. ताच्या रेलिकेचे दोबाचीक दाखोवणेक तशेंच 2025 उत्सवीक वर्साक आमी तयार जास्तना पवित्र खुर्साच्या बोळान आमचो एकचार थिराय. तुज्या उतराच्या उजवाडान आनी परिशुद्धीक मौनान तुवें दिल्ले मिसांव सहभागिरीपणान फुडें व्हरूंक आमचीं पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याच्या स्फूर्तेन संवसाराक बोरवास दितोली शुभ वर्तमानाची उर्बेवंत परगटणारा आमकां कोर. आमेन.
सुरवातेक घरान गावया I-22 पेज 129 I-22 पेज 129 Dure nirpakya Duna papsanchi Sasna cha sasna papya Im kona traushi Dona nikirist papya Dorshi, Ducho Gorno Papia, Sote tu Vishi. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो विशय आमकां नितीदारपण आनी बोगसण्याचें जिवीत आपणावन उलो करता. आयज आमी देवाच्या मंदिरान एकठांय जाताना देवा लागीं आमचीं काळजां मोग शांती आनी मोयपासान भर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन आयचो विशय आमकां आपयता निती खातीर आनी संदान म्हणजे बोगसणे दिवच्या ह्या वावरांत आमचें कितलें समर्पण आसा. हाव मच वी आर कमिटेड इन दीस जस्टीस अँड रेकन्सिलिएशन. जायते पावटी जंय आमी नीत हाडूंक शकता, जंय आमी दोगां मदें बरो संवाद आमी घडोवंक शकता, तांचे मदें मोग मोयपास परत एकदां हाडूंक शकता, थंय आमी हें काम देवाचें उतर पुरगोटूंक आनी अशे तरेन तांचे मदें ही समजणी हाडूंक आमी फाटीं उरल्या. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांचो उगडास करून त्याच देवाचे आनी एकामेकाचे आमी बोगसणे मागुया. आनी आयज फ्रांसीस शावेरा मुखार आमी आयिल्ले आसा. आमच्यो गरजो, आमची इंतेसांवां, जे कितें आमच्या काळजान आसा, जे दूख आमच्या जिवितान आसा, जे प्रश्न आमच्या जिवितान उप्रासलेले आसा, ते फ्रांसीस शावेराच्या पांया तळा धरुया. आनी ताचीच कृपा आमकां आमच्या कुटुंबाक आनी जी कोण संकश्टाक सांपडल्यान तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया. आनी पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून बरें दीस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत भाग्यवान सदांच सांगवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. आनी सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somya kaklud kor, Somya kaklud kor, Krista kaklud kor, Krista kaklud kor,
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, उतरां वर्त्या संस्कारांनी संसार तूं नवो करताय. तांचे वरवीं तुजे पवित्र सभेक सैमा वर्त्या देण्यांनी भर आनी ह्या जिविताच्या गरजांनी तुजो आदार तिका निरंतरी फावो कर. हे आमी मागतां आमच्या समया तुज्या पुता जेजू वरवीं. तो गरो देव तुजे सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रचता. आदल्या काळाची आनीक याद आजची ना. मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर संतोश बरीच जायात. आनंदान बरोवन तुमची काळजां, कित्याक ही म्हजी नवी रचना. म्हणल्यार संतोशाचें जेरुजालेम, आनंदाची पोरजां. जेरुजाल्याचेर हांव कुशालकायेन भरतलों आनी म्हजे पोरजे खातीर हांव आनंदान मुरगोडटलों. रुदोनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक ताचे मोदें आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनीक मेलचे ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय बोतचे आदीं मरचो ना. 100 वर्सांचो मरतल्या मनशाक तोडणो म्हणटले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराक पडला म्हूण समजूचें. ती घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं, दाकाचो मोलो रोयतलीं आनी ताची फळां खातलीं. देवाचें उतर हें. देवाचें बरोवकार. आमचो जबाब जावन दी. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सगळीं म्हणुया. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलो आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक ना. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ओत्मो नाकालतलो नोरकांतलो वाटायलो. फोंडान देंवतल्या मोदें काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. आमचो जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बळेपण जिवीत भर तोखता. आमचो जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुखांत रोडणेत काडटले दीस तुज्या आदारान आतां उक्ता नाचता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निते खाली. आमचो जबाब. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोदात, आनी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसतलो. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मनशाचो पूत सगल्या दुतां बरी आपल्या दोबाज्यान येता तेन्ना तो आपल्या थोरपणाच्या शिवासनार बसतलो.
ताच्या फुड्यान सगलीं राष्ट्रां एकठांय जातलीं आनी गवळी मेंढरांक आनी बोकड्यांक कुशीन काडटा तसो तो मनशांक एकामेका सरशिले कुशीन काडटलो. मेंढरांक आपल्या उजव्या हाता आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्या हाता दवरतलो. तेन्ना पातशाय आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो येयात आनी संवसार रुचला तो दीस जावन तुमकां तयार केलेलें राज तुमी भोगात. तर हांव भुकेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका जेवंक दिलें, हांव तानेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव परदेशी आसुल्लो तेन्ना तुमी म्हाका तुमच्या घरान घेतलो, विंगलो आसुल्लो तेन्ना तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, वायटांत आसुल्लो तेन्ना तुमी म्हाका पळोवंक आयलीं. तेन्ना भाग्यवंत ताका परतीपाडून म्हणटलीं, सायबा, केन्ना तुका आमी भुकेल्लो देखलो आनी तुका आमी जेवंक दिलें, वो तानेल्लो देखलो आनी तुका आमी पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका परदेशी देखलो आनी तुका आमी घरान घेतलो, विंगलो देखलो आनी तुका आमी न्हेसूंक दिलें, केन्ना तुका आमी वायटांत वो बंदकोणीन देखलो आनी तुका आमी भेटूंक आयल्या. आनी पातशाय तांकां म्हणटलो, जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक अशें केलें तें तुमी म्हाकाच केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय नितीक आनी संदानांक आमचें कितलें योगदान आसा वा आमचें कितलें समर्पण आसा, कमिटमेंट आसा, हाचेर आयचो विशय आमकां भर घालूंक आपयता. आमी जाणाव की नीत हाचें उरफाटें म्हणल्यार अनीत, संदान हाचें उरफाटें म्हणल्यार झगडें वो राग, विंगास, कुन्नाटकाय. म्हणटच दोन उदाहरणां तुमचे मुखार दवरूंक सोदता, एक निती विशीं आनी दुसरें संदाना विशीं. जायते फावटी आमी रस्त्याल्यान वेताना वाटेर गार्बेज पळयता. एक जागो आसता जंय गार्बेज उडोवपाक एक सुवात दवरलेली आसता रस्त्या कुशीक. तेन्ना आमी कितें करता, गाडयेन वेताना आमी आमच्या हातान पोती घेवन आयल्या जाल्यार, गार्बेजीची पोती घेवन आयल्या जाल्यार आमी पयसूसतान अशीच उडयता आनी त्या कचऱ्याच्या धोब्यांत ती पड अशी कोत्ता. पूण जायते फावटी आमकां पडलेलें आसना, कित्याक ही पोती आमी उडयतना ती भितर पडल्या भायर पडल्या आमकां हाचो फरक जायना वा आमकां फरक दिसना, कित्याक त्या कचऱ्याच्या धोब्या सरभोंवती जायतो कचरो आसता. त्या धोब्याच्या सरभोंवती जायत्यो पोतयो अश्यो पडलेल्यो आसता, कोणे कोणे उडयल्ल्यो आसता, त्यो त्या डस्टबिना भायर आसता. आनी देखून कोणी आमकां विचारीत, अरे हें तूं कितें कोत्ताय, तुजी पोती तूं भितर उडोवचे सुवातेर भायर कित्याक उडयताय. तेन्ना आमी जायते फावटी ताका म्हणटा, कितें फरक जाता, पोतयो तर भायरूच आसा आनी हांव थंयसरूच उडयतां, कित्याक त्यो पोतयो थंय आसा थंय आनी म्हजी पोती उडयली जाल्यार कितें फरक जाता. वॉट्स द डिफरन्स इफ आय पूट माय बॅग ओवर दे आउटसायड ओ इफ आय पूट माय बॅग इनसायड, इट्स द सेम. आमकां जायते फावटी दिसता तेंच. दुसरें उदाहरण, जेन्ना आमी संताना विशीं आमी म्हणटा, जेन्ना म्हजो दुस्मान वो जो मनीस म्हाका वायट कोत्ता ताका कसली तरी खास्ट फावो जाता, वो ताच्या जिवितान कसलो तरी प्रश्न भितर सोदता, वो ताका कितें तरी वायट जाता, तेन्ना जायते फावटी आमकां बरें दिसता, दिसना? जायते फावटी आमकां बरें दिसता जेन्ना म्हज्या दुस्मानान कितें वायट घडटा, बरेंच जालें, म्हाका सोतायतालो, बरेंच जालें, म्हाका त्रास कोत्तालो, बरेंच जालें, देवान ताचेर खास धाडली. हें आमचें मनशाल सैम. पयले सुवातेर जेन्ना आमी ही गार्बेजीची पोती त्या गार्बेजी भायर उडयता, हें आमकां एक वायट संवय कशी जाल्ली आसा. हें आमचें मनशाळ सैम, दुसऱ्यांचें पडोन गेल्लें आमकां एक एकदां आसना. एक मनशाळ सैम कशें जायते फावटी हें भायर सोदता. जायते फावटी जेन्ना दुसऱ्याक वायट घडटा
उदीक करून जाणें आमकां वायट केल्लें आसा तेन्ना आमी मातशें भितरले भितर खुशाल जाता आनी हें जावन आसा आमचें मनशाळ सोय. पूण एक एक वेळ सदांच आमी अशी खुशाल जायना. एक एक वेळ आमकां तांचें चुरचुरें दिसता. एक एक वेळ आमी चुरचुरता. एक एक वेळ आमकां ताका आदार करूंकशें दिसता. पूण हें केन्ना घडटा? केन्ना आमी आमची पोती त्या डस्टबिनान सारकी उडयता काय? केन्ना आमी दुसऱ्याचें बरें चिंतता काय? म्हणजे उरफाटें करता काय? जेन्ना आमचे भितर ही आत्मीक शक्ती भितर सत्ता. आनी खंयच्यान ही आत्मीक शक्ती आमचे भितर सत्ता काय? जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेता, जेन्ना आमी तेर्स रोजार करता, जेन्ना आमी धार्मीक कार्यावळींनी जावं धार्मीक ह्या दिसांनी धार्मीक तियात्र चलता, जावं ह्या दिसांनी खुर्साची वाट चलता, जावं ह्या दिसांनी खेरीत भाशेन आमी तेर्सांत वांटो घेता, तेन्ना ही आत्मीक शक्ती आमचे भितर अदीक अदीक भरोन येता. आनी तेन्ना असल्यो दोयाळ्यो करण्यो दुसऱ्या सवय आमी करूंक पावता. ना तर आमचें मनशाळ सोय आमकां कितें शिकयता? जेन्ना म्हजो दुस्मान वायटाक सांपडटा म्हाका खुशालकाय भोगता. हें मनशाळ सोय. पूण जरी तर जेन्ना म्हज्या दुस्मानाक कितें वायट जाता हांव चुरचुरता जाल्यार हें आमकां दाखोवन दिता की आमचे भितर ही आत्मीक शक्ती भरलेली आसा. खंय तरी आमी ती आपणायलेली आसा. खंय तरी ही आत्मीक शक्ती आमी घेतलेली आसा. ना तर नियाळ करून पळयात. जेन्ना तुमी मिसाक येतात, देवाचे उतर आयकतात, जेजूक तुमच्या काळजांनी घेतात, तेन्ना तुमकां कितें ना कितें बरें करूंकशें दिसता. जेन्ना तुमी खुर्साचे वाटेन वांटो घेतात, कितें ना कितें दुसऱ्यांक बरें करूंक तुमचें मन तुमकां सांगता. पूण 1 वर जालें, 2 वर जालें, 3 वरां जाले उपरांत मागीर सवकास सवकास ही शक्ती जी आसा ती पालवत वेता. ही वात जी पेटलेली आसा ती वात पालवत वेता. म्हणटच जेन्ना ही आत्मीक शक्ती आमचे भितर आसता तेन्ना असल्यो दोयाल्यो करण्यो करूंक आमकां अदीक नेट मेळटा. आयचें शुभ वर्तमान आमी पळयलां. ह्यो दोयाल्यो करण्यो आमी करता आनी जेन्ना आमी त्यो करता, आमी केल्या म्हणून त्यो दुसऱ्यांक आमी सांगना, तेन्ना आमी सगळीं सरप्रायज जाता. जेन्ना कोण आमकां विचारता हें तुवें केलें तें म्हाकाच केलें. जेजू हो पातशाय ह्या आपल्या चाकरांक म्हणटा जेन्ना तांकां उजे वाटेक घालता म्हणटा, बरें केलेल्यान येयात म्हज्या बापाच्या घरांत, तुमकां तयार केल्लें जेवण घेयात, तुमचे खातीर केल्ली सुवात तुमी आपणायात. तेन्ना ते म्हणटा आमी केन्ना तुका भुकेल्लो पळयलो, केन्ना आमी तुका तानेल्लो पळयलो. म्हणटच ह्या मनशांनी जाणी बरें केल्लें, जाणी दोयाल्यो करण्यो दाखयल्ल्यो केल्ल्यो, ताणें केन्नाच अशें चिंतूंक ना म्हणजे दुसऱ्या खातीर बरें करूंक वो दुसऱ्या कडल्यान दुसऱ्यांक बरें केलें जाल्यार म्हाकाय बरें मेळटलें ह्या मनान ताणें बरें करूंक ना. पूण ताणें निस्वार्थी जावन, सेल्फलेस नॉट सेल्फीश, आपलें चिंतून न्हय पूण दुसऱ्याचें बरें चिंतून ताणें तें बरें केल्लें. देखून आयज तें सरप्रायज जाल्लें जेन्ना देव म्हणटा तुमी हांव भुकेल्लो तेन्ना तुमी म्हाका वाडलो, जेवण दिलें. तें म्हणटा केन्ना? ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी केलें तें म्हाकाच केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज निती खातीर आनी संदना खातीर वावरूंक आमकां देव आपयता. जशें पळय पयलीं उदाहरण हांवें तुमकां दिलां. गार्बेजीची पोती आमी गार्बेजीन भितर पडो, डस्टबिनान भितर पडो वो भायर पडो आमकां फरक जायना. तेच भाशेन आयज समाज हे भाशेन जाला की जंय आमी वावर करता, जंय आमी भोंवता, थंय ही अनीत आसा. आनी जरी तर आमी ते अनितीक सांगात दिना वो दुसरे कोत्ता ते भाशेन आमी करिना जाल्यार मागीर आमचे बरोबरची जी आसता ती आमकां हांसता. तूं एकलोच वेगळो कित्याक? आमी सगळीं हे भाशेन कोत्ता. तूं असो कित्याक कोत्ताय? म्हणटच तें एनवायरमेंट, तें सिट्युएशन आमकां ते भाशेन त्या पातकांत आमकां उडयता आनी अशे तरेन अनितीचे वाटेन आमकां ओडून व्हरता. जायते फावटी आमकां नाका अशें केल्लें. कचेरीन वो जेन्ना आमी एके झोट्टेर आसा विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी, वी आर लिडर्स आनी आमच्या हाताखाल वावराडी आसा, तेन्ना आमकां एक फावट बरें करूंकशें दिसता. पूण आमचो वावर धंदो आमकां एके भाशेन केन्ना केन्नाय अनितीचे बांदपाच आमकां आपणावंक आपयता. जायते फावटी हे अनितीक आमी सांपडटा आनी भायर सरोंक आमकां कठीण जाता. म्हणटच ह्या वेळार जरी तर आमी सैराणांत येता, जरी तर आमी जागृतायेन म्हणटा की हें वायट, तेन्ना देव आमकां बरेपणाच्या रस्त्यार आमकां मुखार व्हरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज काल फामिली मदें जावं आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें, जावं भुरग्यां मदें भावा भयणी मदें, जावं सासूमाय सुने मदें,
अशे तरेन जायते दुस्मानकाय आमकां दिश्टी पडटा, जायते वयर सकयल जाल्ले आमकां दिश्टी पडटा. आनी थंय हो संदान आमी हाडूंक, थंय हे बोगसणे आमी हाडूंक, थंय शांती आमी हाडूंक आयच्या विशयाचो दुसरो भाग आमकां आपयता. संदान करूंक, रेकन्सिलिएशन. आनी हें करूंक तितलें सोंपें न्हय, कित्याक आमी आपस्वार्थी. बाय नेचर वी आर सेल्फीश. आनी देखून आमकां कितें बरें दिसता तेंच आमी करूंक सोदता. जरी तर दोगां मदें झगडी जाली, जावं सासूमाय आनी सुने मदें कितें जालें, जायते फावटी तुमी फादरीशीन येतात आनी फादरीक सांगतात, पूण दोगांय आपआपलेच व्यूज घेवन आसतात. म्हणजे हांव म्हणटा तें सारकें, हांव म्हणटा तें सारकें, दोगांय आपआपलेंच खरें करतात. कित्याक आमी आपस्वार्थी, सगळीं आमी आपस्वार्थी. आमचेंच बरेंपण जाल्लें आमकां जाय. देखून आमी ह्या आमच्या धोरणांक वी होल्ड ऑन टू आवर व्यूज. वी वॉन्ट टू वीन. आमकां जैत मेळूंक जाय, आमी जैतिवंत जाल्लीं आमकां जाय, दुसरो हारलेलो आमकां जाय. हें आमचें मनशार सय. आनी देखून थंय हें संदान जावंक भोव कठीण. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टू हॅव अ रेकन्सिलिएशन इन दीस सिट्युएशन्स when we are not able to understand and to accept the other. आमची चूक आमी ओळखून घेत, आमी खालती जायत जाल्यार थंय हें संदान हाडूंक भोव सोंपें जाता. मोगाचे भाव भयणीनो, ह्या विशया विशीं दोगूय पाप साहेब, म्हणजे आतांचो आनी हाचे पयलो बेनेडिक्ट 16, पोप बेनेडिक्ट 16 ह्या विशयाचेर आमकां आमचेर उजवाड घालता. पोप बेनेडिक्ट 16 आपल्या एन्सिक्लिकलान दाखल्यान जी चीट तो बरयता, तातूंत कारितास एट वेरिताते, चॅरिटी इन ट्रूथ, हातूंतल्यान तो आमकां केरीत भाशेन उलो करता. समाज सेवा करूंक, दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान आमी जिवंक आनी अशे तरेन एकामेका सवें आमी उदार जावंक. तेच परी पाप साहेब फ्रांसीस लावदातो सी हें आमी परत परत आयकल्लें आसा. ह्या आपल्या दाखल्यांत, ह्या आपल्या एक्झॉटेशनान, हे चिटींत तो आमकां सांगता हें संदान करूंक, हो संबंद आमी बांद हाडूंक. पयले सुवातेर देवा मदें, आमचे मदें आनी देवा मदें, आमचे मदें आनी सृश्टी मदें, एनवायरमेंट, आनी तिसरे सुवातेर आमचे आनी दुसऱ्या मदें, मनशा मदें. म्हणटच जेन्ना आमी हो संबंद आमी घडोवन हाडटा तेन्ना एके भाशेन आमी एकपणान जियेता, एकवटान आमी जिवंक पावता आनी अशे तरेन एकामेकाचें जिवीत आमी कुशाल करूंक पावता. तर आज केरीच भाशेन निती खातीर आनी संदाना खातीर एकामेका सवें संबंद पत्ते जिवाड करच्या वावरांत आमी मिसळ जावंक आनी देवाचो वावर आमचे वरवीं फुडें व्हरूंक, नीत आनी संदान आमी उदीक आनी उदीक ताका भोर दिवन आमी दुसऱ्या खातीर वावरूंक देवाची कृपा बोळ फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आयज आमकां मागुया. फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतूय हेंच आमकां दिश्टी पडटा. दुस्मानकाय आसली थंय तो मोग हाडूंक वावुरलो, जंय अनीत आसली थंय तो तांचे पासत उदीक करून पर्ल फिशरी हार्बर सावथ इंडिया थंय तांचे खातीर तो वावुरलो, तांच्या बरेपणा खातीर तो वावुरलो. जंय अनीत जाताली त्या दुबळ्या बसत तो वावुरलो. तर आमच्या जिवितांत हे गूण आमी आपणावंक आनी फ्रांसीस शावेरा भाशेन निती खातीर, संदाना खातीर आमचें जिवीत समर्पूंक आनी आमची समर्पणी आमी करूंक देवाची कृपा बोळ ह्या मिसांत मागुया. आमेन. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो, आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्मानी आनी पाद्रीनी देवाचो उजवाड आपल्या जिवितान भोगूंक आनी तोच उजवाड आपल्या जिविताचे देखीन आपल्या शेळ्यांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे आयकून घे.
वर्साच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आनी हेरा कारबारांनी शांती खातीर वावरूंक जोगडी झुजां पयसावूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. आमी सगल्यांनी वायट कोत्तल्या आमच्या भावा भयणींक भायरना जावं पूण तांचे सोवे मनशाल जावं आमचे बोगसणे उद्देशी आमचो मोग तांकां फावो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. आमी सोमेस्तांनी देवाची काकूत अणभवून दुसऱ्या सोवे काकूतवोन जावन आनी पवित्रपणाचो रस्तो चलून देवाक जाय तेंच करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. सुर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. होगीस रावन आमच्यो गरजो जे कितें आमी घेवन आयल्या तें बापा मुखार सान फ्रांसीस शावेरा मुखार ह्या वेळार आमी दवरुया आनी आमकां कृपा मागुया. भोव दयाल बापा, तुजे मुखार दवरलेली आमची मागणी दयेन आयकून घे. जें कितें आमच्या काळजांतलें तुजे मुखार आमी दवरलां त्यो गरजो आमच्यो पुऱ्यो कर आनी उदीक तुज्या एकवटान आनी एकामेकाच्या एकवटान आमी जिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार ध्यान करूया. C43 पेज 46. C43 पेज 46. Cerunia sove, amci casa dovorda, sugani duk sorangele, Jesu duk abituida. Sukani duk sorangele, Jesu duk abituida. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आणि आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर बांधून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाल बापा, आमी तुका ओपून दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळूं. ताचे वरवीं पातकी सैमाच्यो आमच्यो आदल्यो चाली सोडूंक आमकां बळ मेळूं.
हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोत तुमची सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काली आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दडवण दिताना ओगुणाचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मोनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां तूं दिताय. त्याच जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात आनी तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dlbar amco, सर्वेस्पोतु, povit, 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 dlbar amco, सर्वेस्पोतु, sorgani संसार मोहल्यात तुझ्या वैभवा. O sorgi, tuka soy, sorvesporaci navieta, eta kakasoi. O sorgi, tuka soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या करसांनी पुलो जीवन पोरना, वरवीं तुवें आमकां सोडूनी सोम्या. संवसाराच्या सर्वोंडारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा
आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या कुटुंबांतल्या दर एका भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची मागणी दयेन आयकून घे म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माई सांगाती भागिवन जुजे तिचो पोती भागिवन धरून दुता आनी सोरकाली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक नीत हाडूंक आनी संधान करूंक आमच्यान घडटा तो आदार आमी दिवंक देवाची कृपा बोड ह्या मागण्यांत आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमियाची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती वांटुया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. निती खातीर आनी संधाना खातीर आमचें समर्पण उदीक आनी उदीक घोट करूंक आमकां बोळवंत करतली देवाची शेळी ही. तिका घेवंक आमी फुडें सोदता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन करुया D47 पेज 75. D47 page 75. Sui pritimog vosta, tui div agirasa. Sui pritimog vosta, tui div agirasa. Iktai kelia hekchidan, amka Jesu chamogan, Jesu amche dado
priti mogłosta, Tuj devaci rasa, Sui priti mogłosta, Tuj devaci rasa. Civia devaci pira, Tatso mogam chakalsan, Tur koryamanal korchi, Priti ekamekachi, Sui priti mogvosa, Tui devaci rasa, Sui priti mogvosta, Tui devaci rasa. Surictaya visalya, Don monaci asana, Sugri vivata mundi, Chisuk mode asundi, Sui priti mogvosta, Tui devaci rasa, Sui priti mogvosta, Tui devaci rasa. Pursulit mukutuci, Jesu ami polunci, Sorgar bokta sangati, Voi bovani te kali, Sui priti mogvosta, Tui devaci rasa, Sui priti mogvosta, Tui devaci rasa. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या तुझ्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां तुज्या जिवितान तूं बोर आनी नवीं कर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून सासणाच्या सुखाक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसुया. हांव दिनवस्तां फादर जुचे सिल्वेरा आमचो पाद्री तो बागासान आयलो आसा. बागा आमचें झेवियर रिट्रीट हावज आसा, थंय तो एडमिनिस्ट्रेटर आसा. ताका आमी काळजांतान देव बरो म्हणुया आनी ताच्या वावराक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक म्हूण मागुया. तेच परी हांव दिनवस्तां आमचे सांकिस्तांव, आमचे मिडिया, आमचे वॉलंटियर्स जे आमकां दीसभर हांगा काम करतात आनी ही मांडावळ बरे भशेन वचूंक आदार करतात, तांचे पासत आमी मागुया आनी तांकां दिन वसूया.
आनी तुमकांय ह्या मिसाक आयलेल्या बसत ह्या मिसाचे भेटेन तुमी वांटो घेतला आनी देवाची कृपा मागल्या आनी तुमी व्हडा तुमी भावार्थान येल्लीं आसात ताकाय लागून तुमकां दिन वाचता. फाल्यां आमचो निमाणो दीस आनी हे नोवेनाक फेस्त ना, हे नोवेनाक फाल्यां निमाणो दीस म्हणटकीर व्हड मीस आसतलें तें 9:15 पूण दुसरी मिसां आसतलीं 6:00, 7:00, 8:00 आनी 9:15 जें आसतलें तें व्हडलें मीस हांगा जातलें. ताच्या उपरांत हांगा सावन आवर लेडी ऑफ रोजरी चर्च थंय पुरसांव जातलें आनी थंय एक धाकटुलें मीस आसतलें. ताच्या उपरांत आमचे वॉलंटियर आसतले ते थंय पेज तुमकां वांटले, तुमी येवचें म्हूण मागता. सांजेची मिसां आसतलीं 4:30 वरांचेर आनी 6 वरांचेर. 6 वरांचेर आसतलें तें इंग्लीश भाशेन. तर ही जावन आसा आमची मांडावळ फाल्यांच्या दिसाक. आतां सगळीं उबी रावन आमी आशिर्वाद घेवया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणे. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सरवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आमची मागणी सान फ्रांसीस शावेरा मुखार आमी दवरया. आमचे अंतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण आमी मागता. आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्वेस्पोर उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सौर पदवीदार देव बाप सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आमचेर, आमच्या वावर धंद्याचेर आनी आमच्या गोरेबेचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. निती खातीर आनी संदाना खातीर आमचें समर्पण उदीक थीर करूंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक ज्ञान गावया. U31 पेज 245. U31 पेज 245. San Francisco Xaviera, tu sodził pracalo Jezu, ci witam morna upran, sonsarak ditaj Jezu. San Francisco Xaviera,
our Savior came. O cross erected above the world, cross of our Savior came, found from which gush the waters, straight from the wound in his side, filling our lives with his gift of grace, cross of our Savior came. As for me, I trust in the Lord. Let me be glad and rejoice in your mercy, for you have seen my affliction. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Dear brothers and sisters, in Christ, the theme for today's Novena is commitment to justice and reconciliation. As we come in the presence of the Lord, let us pray for the grace to foster healing, understanding, and unity in our relationships and communities, while championing fairness and compassion for all. My dear sisters and brothers, as we come to this Eucharistic celebration, let us bring our full selves to the Lord. This is a special time of grace, where we pray to Francis Xavier through his intercession. And particularly today, let us pray for our country, that it be a country of justice and reconciliation. Let us bring these sentiments to the Lord as we enter this Eucharist. And my dear sisters and brothers, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us. May He forgive us our sins and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, who renew the world through mysteries beyond all telling, grant, we pray, that your church may be guided by your eternal design and not be deprived of your help in this present age. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of Isaiah. Thus says the Lord, for behold, I create new heavens and new earth, and the former things shall not be remembered or come into mind. But be glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem for rejoicing, and her people of joy. I will rejoice in Jerusalem and be glad in my people. No more shall be heard it in the sound of weeping and cry of distress. No more shall be in it an infant that lives but a few days, or an old man who does not fill out his days.
For the child shall die 100 years old, and the sinner 100 years old shall be accursed. They shall build houses and inhabit them. They shall plant vineyards and eat their fruit. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Thanks be to God. Let our response be, I will praise you, Lord, you have rescued me. Repeat. I will praise you, Lord, you have rescued me. I will praise you, Lord, for you have rescued me. You have not let my enemies rejoice over me. O Lord, you have raised my soul from the dead, restored me to life from those who sink into the grave. Our response, I will praise you, Lord, you have rescued me. Sing psalms to the Lord. You who love him, give thanks to his holy name. His anger lasts but a moment, his favor through life. At night there are tears, but joy comes within dawn. Our response, I will praise you, Lord, you have rescued me. The Lord listened and had pity. The Lord came to my help. For me you have changed my mourning into dance. O Lord, my God, I will thank you forever. Our response, I will praise you, Lord, you have rescued me. Kindly rise. Yet even now, says the Lord, return to me with all your heart, for I am gracious and merciful. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint John. Glory to you, O Lord. Jesus departed from Samaria to Galilee. He himself testified that a prophet has no honor in his own country. So when he came to Galilee, the Galileans welcomed him, having seen all that he had done in Jerusalem at the feast, for they too had gone to the feast. So he came again to Cana in Galilee, where he had made the water wine. And at Capernaum there was an official whose son was ill. When he heard that Jesus had come from Judea to Galilee, he went and begged him to come down and heal his son, for he was at the point of death. Jesus therefore said to him, unless you see signs and wonders, you will not believe. And then the official said to him, Sir, come down before my child dies. And Jesus said to him, Go, your son will live. The man believed the word that Jesus spoke to him and went his way. And as he was going down, his servants met him and told him that his son was living. So he asked them the hour when he began to mend. And they said to him, Yesterday at the 7th hour the fever left him. The father knew that was the hour when Jesus had said to him, Your son will live. And he himself believed, and all his household. This was now the second sign that Jesus did when he had come from Judea to Galilee. This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. My dear sisters and brothers, in the gospel that we have just heard, we hear these very powerful lines and this promise that Jesus gives to this official. He says, Your son will live. And then we are told that when people saw this, that he, the royal official, and all his household, his entire family, and which means people around also, they believed in Jesus.
My dear sisters and brothers, as we enter this fourth week in Lent, our gospel readings change. So like yesterday, at the fourth Sunday of Lent, we had these readings of hope, of encouragement, of the resurrection that will happen. And during this fourth week in Lent, in the past few weeks, we have heard basically readings from the gospel of Matthew, Mark, and Luke. And now, during this week, we hear readings from the Gospel of John. And what is so special about the Gospel of John that we will hear during this week? For one thing, this Gospel was written the last, at the end of the 1st century AD. And when this was written in a community that had advanced, that had now come to believe in Jesus. And therefore, in this gospel, you find very rich spiritual meanings. So often we say, this Gospel of John has so much to say to us. And that is because it reflects the spirituality of the early Christians. And then that is conveyed to us. And so we hear this today in this gospel. And also in a chapter later than this, we hear about how Jesus brings life. And if in a passage later on, we say that about Jesus saying, I came to bring life, and I came to bring life in all its fullness, life in all abundance, especially in John 10:10 that you get this. And then also the very last line of this gospel, at the end of this gospel, when you read, you find that this gospel explains why it was written, why this was all said. It was all written down so that we may read, and that at the end, after looking at Jesus' life, we may also come to believe. So there is this life that we get through Jesus, but it also invites us to further deepen our faith and come to believe in Jesus. In today's gospel, we have this second miracle account that happens in Cana. The first was the transformation of water into wine. And yet Jesus' signs are a mark of faith, a faith not only for his disciples, for the people around to further come to believe. And we will see that these signs now not only take place among his disciples, but also between people who do not believe. For example, the royal official. The royal official was a person who was not a Jew, and basically whom the Jews considered as enemies. And this is the context in which we have the gospel readings. But when we turn today to the first reading, when we have this reading from the book of Isaiah, and especially over here we see that also during the past 3 weeks that we had the readings of the prophets, these readings concentrated more on the mystery of sin. And now we are talking about a kind of restoration. You see the language that has changed, the language about how there will be a new heaven and a new earth, that there is hope that will happen at Easter with the coming of Jesus. There is hope. And these are the readings that motivate us. Like, for example, that it says to us, I create, in today's first reading, I create a new heaven and a new earth. And so God is now is becoming very active in transforming us, transforming who we are, transforming this universe together with us. And not merely will this new creation be filled with joy, because the first reading tells us that there is this joy for Jerusalem and gladness for a people, but also God will be happy for them. That there is not only gladness that happens where there is among the people, but God is also happy for our gladness. So my dear sisters and brothers, what does this readings then tell us about our theme today, about justice and reconciliation? Or what does this theme tell us about the readings, for example? One of the primary things is that, though the past readings tell us about reconciliation in terms of how God wants to make us anew, one of the primary things that the gospel today and the readings also convey to us is about the nature of the kingdom of God. What will be the nature of the kingdom of God? The kingdom of God among us, the kingdom of God that comes among us, and the kingdom of God that awaits us. And so it tells us about the nature of the kingdom of God. And what is the nature of the kingdom of God? It is a place
where justice prevails, where righteousness prevails, where good prevails. And that is the theme today for us to understand about justice. Justice in our world, justice among us, justice among our people, and our own justice before God. And as the first reading, for example, also tells us, for example, it gives us these lines. It says, "No longer shall the sound of weeping be heard, or the sound of crying. No longer will be hear an infant who cries, or an infant who dies very young." And it goes on further, and it tells us that they, that is the people of Israel, the people of God, will live in their own houses that they build. They will eat the fruit from their own vineyard, that is, of their own produce. My dear sisters and brothers, when we hear these phrases about these promises that are made of this type of kingdom of God that God unveils for the people of Israel, we can then turn this and we can ask this about our own homeland, Goa, for example. Does justice still prevail? Do people still enjoy the fruits of their ancestors? Is our land still ours? To what extent can we say that these promises come forward to us? And these are questions, in a way, while we meditate today on justice in the kingdom of God, justice on earth, about how we get reconciled. These are very important questions that we also need to reflect as citizens, as people of this land, and as people of God. But further still, we also need to ask, for example, as the first reading asks, do even the poor and the marginalized have their rights? Do they enjoy their rights? Who has rights today? Who has justice today? Are certain questions that we need to ask as people of God and as citizens. One of the big reflections on the nature of the kingdom and what justice and reconciliation means comes to us in the Gospel of Luke, for example, in chapter 4, 16 to 21, where you have Jesus who goes to the synagogue and proclaims, again from the book of Isaiah, he proclaims, he says, "The Spirit of the Lord is on me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom to the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor." And this again gives us a deeper understanding of the nature of the kingdom of God, that the nature of the kingdom of God is one of justice. It is justice that we are called to believe in. And Jesus here is presented as one who fulfills this, who has fulfilled this justice for people. And also, one thing is that you also notice about the nature of this kingdom, it is fulfilled in very unexpected ways. For example, that this justice is for everyone. And here, when this justice is, for example, done, though the people of Israel believed that justice had to be done to them, over here, justice was also done to the royal official who was not a Jew. And that, in a way, tells us that justice is for everyone. And then we can ask ourselves, to what extent then do people also who we do not probably like, to what extent do they also enjoy justice? Are they also deserving of justice? Are the poor, are the migrants also deserving of justice? That then the gospel takes us further of justice promised to us, and then about how we also need to meet justice while taking care of our own rights for even other people, for people whom we might not like the royal official. And therefore, my dear sisters and brothers, this is something, a grace that we can pray. We talk of Francis Xavier, who came to a land that was not his, to a people that were not his, who worked with just works of justice that were not his, and reached out to people who were not quite like him. And that becomes a question, to what extent do I have justice in my own life, in my own family, but yet also, like a missionary, like Francis Xavier, to what extent I can go out and proclaim justice to people, to be just to people,
for their own rights. And today, let us pray for this grace, just as the gospel tells us that you shall live, as Jesus tells the royal official, you shall live. We pray for this grace that we also might live, in this land of justice. We pray for our own Goa, we pray for our own country, and we pray for all the people over here through the intercession of Francis Xavier. Amen. Kindly rise. Let us at this moment bring our prayer to the Lord. For the Pope, bishops, priests, and religious, that they may be strengthened in their mission to shepherd the Church, and their words and actions may inspire all the lay faithful to live lives of faith, hope, and love. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. For the leaders of our nation, that they may work tirelessly for peace, justice, reconciliation among all people, let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. In a world torn apart by division and strife, may we be agents of peace and unity, working tirelessly to bridge the divisions and build communities founded on love and understanding. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. Grant us the courage to confront our own biases and prejudices, and the humility to acknowledge when we have caused harm, so that we may seek forgiveness and reconciliation. Let us pray to the Lord. O Lord, hear us, we pray. O Lord, give us your love. At this moment, let us bring forth our personal prayer to the Lord. Heavenly Father, we ask you to listen to our prayer, and if that is so pleasing to you, we ask you through the intercession of Francis Xavier to grant it through us, through Christ our Lord. Amen. Humbly we come before your face, O Lord. Take the gifts we offer you. Humbly we come before your face, O Lord. Grant us peace and salvation. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, here is bread. Bread which our hands have made and it has given. It will become the bread of life. Humbly we come before your face, O Lord. Take the gift
incense we offer you. Humbly we come before your face, O Lord. Grant us peace and salvation. Pray, my sisters and brothers, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and the glory of his name, for our good and good of all his holy church. Let us pray. May we receive, O Lord, we pray, the effects of this offering dedicated to you, so that we may be cleansed from old earthly ways and be renewed by growth in heavenly life, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you will that our self-denial should give you thanks, humble our sinful pride, contribute to the feeding of the poor, and so help us imitate you in your kindness. And so we glorify you with countless angels, as with one voice of praise we acclaim. Holy, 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 holy holy Lord, Lord, God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they might become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, he broke it. He gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Save us, Savior of the world, for by your cross and resurrection you have set us free. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope and Philip Neri our Bishop and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles, Saint Francis Xavier, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit,
All glory and honor is yours forever and ever. Amen. Let us now as one family pray together, saying, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other a sign of God's peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say a word, and my soul shall be healed. By
Kindly rise. Let us pray. May your holy gifts, O Lord, we pray, give us life by making us new, and by sanctifying us, lead us to things eternal through Christ our Lord. Amen. We pray a prayer. Please sit down. We thank Father Reinald, who has come from Porvori, for celebrating this Mass for us and breaking the Word of God. We pray God's blessing on his ministry and his apostolate. We also thank our sacristan, choir, media, and our volunteers for helping us. They have been there from morning. They come and help us and serve here in this place. We also pray for them and their families. May God bless them and guide them. For tomorrow is the last day of the Novena, and this Novena doesn't have a feast day. So tomorrow the Mass timings are 6 o'clock, 7 o'clock, 8 o'clock, and 9:15 in the morning. These are the Mass timings. And in the evening, 4:30 and 6. The 6 o'clock Mass will be in English, just like now. And there will be a high Mass, the 9:15 Mass, which is there in the morning, is the high Mass, which will be held here. After the Mass, there will be a procession from the church, Basilica, to the Our Lady of Rosary Church, which is on the hill there. I wonder if you go straight this side, near the St. Augustine Tower side, no? We'll be having a procession there. And there, once we reach on top, there will be a short Mass there in the Our Lady of Rosary Church. Outside, our volunteers will be serving kanji. You can come and take that. Okay, so this is the program for tomorrow's day. Okay, please rise and stand for the blessings. We pray for a blessing on us. Renew your people within and without, O Lord, and since it is your will that they be unhindered by bodily delights, give them, we pray, perseverance in their spiritual intent through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go forth, the Mass is ended. Thanks be to God. Let us make this prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death to proclaim the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Each of us makes our own intercession privately. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to you, the Father. And for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. San Francisco Xavier, tuji guru goyan shara, tuji sucha soinika, sodan soiti vor kor
Jesuच्या